Sereno, Lorena Bessam de Shankarie, Amiata Solon Verdon, Pelandadi, Mammy Pale and Utapalan, they can Mukaraya, Pale and Besson, Daddy Shane, Upran Mammy Shane. They come to me for the Yum Shane, Upran Bai Bowashi, next to Kun family members, Redia Sapale, Vigi to me would Shane, and Mukarum Shak Venantikerta, Bel Parkerina Kate, Karia Velar Surkern, Velar Kari Aker Kurso Irado Amso, the Gunvino Nikerta, family members. Consecred by Surun Tayar Zalian, Vigi Yumshay, Hoklek Bessam Divun, Oklesangadrom Shay. Like it up, Loren it put another daddy. Ah, that's very good. Manis Lawrence Nazareth, Palamami Makari, Manis and Louisa Nazareth, Tondarex Subi, the Hasodiun. Ah, that's very good. What Lembesam? But I'm going to put Loren Doni Hatant. Very nice. Lolita and Godwin Aranna. Tumiyum Shay, Tum Shabaya Sajia, Leora Aranna Taka Givno, Ane Amsha Lorenak Bessam Divn, Baremak Shak. Uprant, Lenita, Gladsena Sangata, Callan Liam Menages. तुम शबाबा संगत हम करूँ शे उपरांत कोण सक्कड फॅमिली शे रेडी असा पळ्यांगा तुमची फुल फॅमिली असा जाल्यार पती पत्नी आणि भुरगीं असा जाल्यार विज्ञम शाक विनंती करता
नेक्स्ट कोणाची फॅमिली रेडी असा करत आहात की हे आपण होकल बायपे साऊंड देऊया कोण रेडी आले या कोणी जाता मग करा बस साऊंड देऊन फोटो काढल्यावर Sereno ani kuni besaudunchi asattırı daykıntı mevki fıdayumşe.
हुकलबाई लॉरेन तुमच्या बेसोमाक हांगा सुरू आसा कार्यांत वेळ व्हरूंक इरादो आमचो मागीर बेसोमाची रीत करून गेल्यार इल्लोसो वेळ जाता आतां आमच्या लागीं जाय पुरतो वेळ आसा आनी 15 मिनटां उरल्यान कार्य सुरू करच्याक देखून विनवणी करता कोणी बेसावाक बाकी आसा तर बेगीन तुमी उठचें आनी हांगासर मुखार उरचें.
Sereno आणि एक 10 मिनिट असो वेळ उरला कार्य सुरू कर शाक कोणी बेसावून देऊ का शेतात तर दैकन तुम्ही अंग सरमुकारून शाक विनंती करता कुणी फॅमिलीची आत्ता आईल्ली वाड्या घरान जावंक बरो सैरीन दैरीन जावंक बरो कुणी बेसावा का शेतात तर दैकर्न आमच्या होकलबाई लॉरेनाक तुमचे बेसावून देऊन शाक तुम्ही फुडे येऊन शाक विनंती करता.
live longer. Lovers live right. Lovers get crazy deep in the night. Lovers live longer, so let's stay together. 'Cause the way that we're going, we might live forever. Babe, I read it in the news today. I live Sereno ani kuni besawak baki zali zaler daikan fudeya. Akeriche 2 minuter William. Kuni besaw dimku baki zali zalare daikan tumi mukarum shak vinanti kirta. Velpadkar sonaka ani sedid galai karina sana. Besawak atta illi seirindeiri wadi agaran kuni baki zali zalare daikan tumi fudeyum shak vinanti kirta. lovers live right. Lovers get crazy deep in the night. Lovers live longer, so let's stay together. 'Cause the way that we're going, we might live forever. I play your body like a fine guitar. You light me up just like a shining star. Let 'em guess how young or old we are. We'll just love our lives away. Lovers live longer. Lovers live right. Lovers get crazy deep in the night. Lovers live longer, so let's stay together.
सेरेनो एक गाडी आडसा KA21Z 7352 टाटा गाडी 7352 वाटेर साथी पटल्या निल्लेश गाडयो दोरी ती गाडी काढल्यार झाली तुझ्या वस्तुराची थेंबे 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 दोघाचे ठिकाण जसे सूर्या पडझडाचे मणी झाले तुझ्या पैंजणाचे नवी घडी उदया गजावडी गाजोल्या गोटामोदी सोबोल्या जिये देडी सोजोल्या पाठीर तुझ्या केसांजरी शिरादरी भिजो काशा स्वप्नाची तुझ्या तस्वीर काढून येता रूपण्याको तुझ्या मोजोय रंग देता नवी घडी उदेल्या
Sereno salante bari kabarion Paulia aniti saunasa amso nuro bab jitana chakutmadara ya sabai chawedig upon harchai. Way magashana novi seri ya matwa darar apur ban rakonasat ya vedig tanga swagat kirshak ami aiti asam ya dolu samay hukle bay shah daddy kani mammi ke matwa darar ube rabaila एक फ्रेंड सच फोटो बाकी आसा ये अपना देगन क्विकली कम ऑन Alli Pradesh Royal Brass Bandi Matwa Shadarar Paula ani Matwa Darar Ascha Novia Seiranki ya vedik ami magasu swagat ami kirdao Daddy Mummy Novia Seiranki lishi meta mukara panada pala deikerne Quickly, second, yeah, friends, संगत एक फोटो कड़ियां पड़ा होकल बाइट्री Yes, thank you. Sereno salante bari kabarion Paulia manavedul sumulai badya apurbacha alli padesha banda chanadan amsha jitana chakut madarake mujhe nouria chakut madarak ya sabai chavedig aponar sovele Daddy Mummy nedulu supan padudak tankandila what the kong timukarawulya dami sikra get to them talio devia novia seriang matwak magaso swagat kariya Bom abimanam novi seri by Serliante Loren Daddy Mummy tanka warda konmukara panarte asat get to tell you Seirano get to tell you Divya Busuna Sali Bananadan 1 2 3 clap Mukara novi seri Daddy Mummy apanada tanga apanada mukara apanada angeya Antesh very nice tumi angara wadogan sana sikkada novi seri yakoshi sikkada ottu grama yakoshi Antesh Busonalli taliyo dia blam novia seri Thank you. Sereno apur banage sernovi seri Pauliant banda waspartan kami talio apur ban divno ya vedik swagat kela matwa darari amsha novia serian kami pan padudak dila
पण आम्ही पळवना कशें दिलां कालें कितें म्हणून देखून डॅडी मम्मीक ओकलेच्या डॅडी मम्मीक आनी एक अवकाश आनी एक चान्स सगळ्यांगा जितनाची पप्पा मम्मी आसात पण इशिंतानी आपण इल्लेशें मम्मी हांगा रावपळ्या या कशें मम्मी इल्लेशें मुखार ये फोटोक पळोवन तोंडार सुबीत हांसो दिवन हें पान पडू दाग नव्या सैऱ्यांच्या मालगड्यां फावयतात घट्ट दोन ताळयो दिया आपल्या कमान एव्हरीवन नव्या सैऱ्या पान पडू दाग आयले म्हणटात पावलें गे पावलें देव बरें करूं आनी आतां तुमच्या खातीर हांगासर आमी बसकां दवरल्या देखून तुमी बसचें आमी मुखलें कार्य सुरू करता वेगीच्याक तुमी फुडें येवन बसच्याक विनंती करता बरें सर आमची आशा आसली 7:15 मिनटांनी कार्य सुरू करचें म्हणून आनी खंडी सावन म्हज्या वर्षांत तितलींच जाल्या तुमच्यान कितलीं जाल्यात 6 जाल्यात गे उलयनात तुमी वरां कितलीं जाल्यात मनी सारला हांवें तितलींच गे 15:30 जाल्यात गे 15:30 जाल्यात गे ओके गोतूना म्हाका कशें म्हणून पळया कितें जावं म्हगेशें कार्य सुरू करूंक तुमी परमिशन दिवंक म्हाका पळय थम्स अप करा पळय सकड कमान एव्हरीवन कार्य सुरू करूया गी येस सुपर्ब व्हेरी नायस म्हजे खातीर न्ही आमच्या होकलबाई लॉरेना खातीर तोंडार एक सुबीत हांसो दिवन बसचे तुमी मांडवणेर बसनाका पोपळां भायर रात पावस येता गी पोपळां भिजतात गी टेन्शनार बसचे कांय येनाका फंक्शन बरें करया इंटेंशन क्लियर आसूं दी एक नजरत केलें अपूर्बायशें कुटुंब हांगासर येवंक शाके आयतें जाला आनी ह्या कुटुंबाक अपूर्बायन स्वागत करशाक आमी आयती जावया देखून कार्य अभिमानान सुरू करता तुमच्या तोंडार अपूर्बायन हांसो दिवन म्हाका सहकार दिवशाक विनंती करता आमी जायत्या कार्यांनी पळयता थोडे फावटी मुखार बसतात मस्त जाणां आनी आमचे कशंत पळयतात हांसूंक आसना एमसीन उलयतना पाटी जाप दिनातल्यार 2 अर्थ घे एक एमसीन सांगलें अर्थ जायना म्हणून नातल्यार एमसीन घाल्लो सूट बरो ना म्हणून बरो आसले बरें दिसता म्हाका जितनाची मम्मी घाले म्हणटाय बरो आगे बरा तिने म्हळ्यार सकड RBI गव्हर्नरान म्हणलें बरें जायत बरें सैरानो कार्य सुरू करता आमी लॉरेना खातीर अभिमानाचो दीस देखून अभिमानान आमी हांगासर जमल्या संतोषान हें कार्य सुरू करया थोडो वेळ सांगता करसिया अभिमानान मनोरंजनान सांगता संतोष आपणावया म्हण सांगून हें कार्य सुरवात करच्या तुमची परवानगी आपणायता जमलेल्या सुमेस्तांक देव बरी सांजू मागता जिवीत म्हणल्या मोडके थावन पातयेनीची दोई घालून बगना म्हणल्या वाटलेंत लग्ना उबेन शिजयल्ली मोग म्हणली शिता आपणावन काजर म्हणल्या मेजार बसूंक आयते जाला अपूर्बायेचे जोडे लॉरेन अँड जितन आनी आयच्या ह्या सभायेच्या वडतांत काजराच्या संभ्रमाच्या फुडें रोसाचो संभ्रम दबाजेन सदर करच्याक नजरत केला कुटुंबाच्यांनी लॉरेनाच्या रोसाक आपयला आमी सकड वेळार हांगासर जमल्या वय मगशनो होकलबाई लॉरेनाक आज रोसाचो संभ्रम रोसांत काना नेताव रोस ताका पुसताव अंकवारपणाक ते आदेवस मागता आनी लग्ना जिणेक तयार जाता देखून ह्या कुटुंबाक ह्या वेदेर आतां आमी सुमेस्तां पळोवचो वेळ देखून ह्या कुटुंबाक स्वागत करशाक आमी कितें करया एक घडी बरो आमच्या पायांनी उबे रावया थोडी सोदतात पांय आसात गी नांत गी म्हणून बरें सैरानो तोंडार एक सुबीत हांसो दिवया आमच्या सभायेच्या वडतांत कार्याचे होकलबाई लॉरेन नजरेत आयतें जाला डॅडी मम्मी सांगता बाय बाबाजी सांगता dear ladies and gentlemen men and women of honor let's please join our hands together for the beautiful and gorgeous bride of the day Loren Nazareth come on clap clap सुबीत तीन आमचे होकलबाई अपूर्बान हांगासर सोलोन आयला ताच्या तोंडार एक सुबीत हांसो दिसता तुमकां पळोवन आमचे होकलबाई खुशयेर आसा संतोशान आसा तुमकांय होकलेक पळोवन खुशी जाल्या जाल्यार उबे रावल्ली ती घट्ट ताळयो दिया म्हळ्यार कम ऑन एव्हरीवन
थँक्यू. आणि आता कोणी गट्ट ताळयो दिल्यात ती बसा. सगळ्यांनी दिल्यात गे थोड्यांक डाऊट हांवें दिवनान कालें बसचें उबें रावचें म्हणून कितें जावं एकच सवाल बसुल्या लागीं हांवें सारचें म्हणना पूण ह्या सवालाक जाप मात्र हांवें सांगिल्लीच तुमी दिवचें पडटा. आनी सवाल आमच्या होकले विशांत जाप तुमी येस म्हूण मात्र दिवंक आसा. होकलबाय खिरगी वासून नेसोन अपुरबायच्या वदनार तोंडार हांसू दिवन संभ्रमाच्या वर्तांत तुमच्या नदरेकाल उबें जालां. होकलबाय सोबीत दिसता गी. येस ऑर नो? जोरान एक बडी आवाज ऐकना म्हाका. आमचे होकलबाय टुडेज ब्राइड लॉरेन नजरेत इज शी लुकिंग ब्युटिफुल. येस ऑर नो? व्हेरी गुड. वय मग सुनो आमसमय संबराबर लॉरेनाक आज संभ्रम असो दीस रोसासो संभ्रम अंकवारपणाक ते आदेवस मागता. आनी आयच्या दिसा होकलेक एक सेंड ऑफ म्हणयेत. ताका सेंड ऑफ मस्त मेळ्ळ्यात. ताच्या इस्कॉलांत ताच्या PUCंत ताच्या कॉलेजींत ताच्या एज्युकेशन जिवितांत सेंड ऑफ मेळ्ळ्या. पूण आयचो सेंड ऑफ ताच्या बॅचलरेट लायफाक तें टाटा बाय बाय म्हणटा आनी जितना सांगता मॅरीड लायफाक हॅलो हाय म्हणटा. आनी आमकां सबायचो संतोष कुटुंबा तर्फे दिवशाक लॉरेनाच्या कुटुंबाच्यांनी आमकां मोगाचें आपोवणें दिल्लें आसा. संभ्रमाच्या वर्तांत डॅडी आनी मम्मी होकलबायची ताच्या दाव्याक आनी उजव्याक राखून बडव्या बरी उबी आसात. मानेस आनी मानेस्तीन लॉरेन्स नजरेत आनी लुविजा नजरेत हांगासर ती आसात. पप्पा मम्मी इटे आमकां पळया पळय सगळ्यांक पण आमचो पप्पा कसो दिसता न्ही. सुपर फिट अँड फायन. आतां ताका अमेरिकाची गोल्डन विजा मेळ्ळा तितलो सोबी दिसता तो. पळयतना इटी आमच्या आदले अध्यक्ष जॉर्ज बुशाक पळयले बरी जाय तुमकां. लॉरेन्स नजरेत एक सादो व्यक्ती बळो व्यक्ती कृषी प्रधान कुटुंबा वर्तांत हुस्क्या वयलो मोग दिवन हे सोबीत भाग्यवंत नजरेताचें कुटुंबस ताणें आपणायलां म्हणयेत. आनी अभिमानान कश्ट कितें म्हणून दस्खत घालून आपणायलो मनीस हो. कश्ट कितें म्हूण जाणा आसलो मनीस हो. आनी कश्टांनी वाडिल्ल्या वर्तांतल्या कुटुंबाक आज अभिमानाचो मान बचपेच्या वर्तांत आसा जाल्यार मानेस लॉरेन्स नजरेतान जायती मेहनत काडल्या. पळया डॅडी नंबर 1 आकेटी घट्ट दोन ताळयो दिया पळय. कम ऑन एवरीवन. थँक्यू. आणि पतीच्या हर एका मेठांनी आपूण आसा संगात तुझे संगता आसतलो म्हणली अभिमानाची मेठां सरल्ली व्यक्ती मानेस्तीन लुविजा बाय हांगासर ती उबी आसा. आनी अपूर्बायन आयच्या दिसा ह्या जोड्याक पळयतना आमकां खुशी जाता. मम्मीनी व्हरतो संतोष ह्या कुटुंबा वर्तांत आपणायल्लो आसा. अभिमानान ह्या थेगाय भुरग्यांक जिने वाटेर मोग आनी मार्गदर्शन दिल्लें आसा. मदर इंडिया तिकेटी घट्ट दोन ताळयो दिया पळया. कम ऑन एवरीवन. आनी आवडतान फुलल्ली तेगा सलियो कन्नडान म्हणचें जाल्यार अपूर्बायन हांगासर ती उबी आसात. ಮೂರು ನಾರಿಯರು 100 ನಾರಿಯರಿಗೆ ಸಮ म्हणले बरी. 3 नारींक 100 नारी बरी वाडयला. आनी कुटुंबांत चरक्यांचें देणें ना म्हणली एक भिरांतच येवंक दिनातलें कुटुंब हांगासर आसा. आनी तातूंत पयल्यान हांगासर उबें आसा लॉलिटा नजरेत गॉडविन आरान्ना संगता लग्न जालां. जिया लियोरा आरान्ना म्हणलें बाळ तांकां आसा. हांगासर ती आसात. मॅचिंग कुर्ता मेळ्ळा तांकां कापड मेळ्ळा. आजकाल खानाच्याक शूज मॅच करचें कश्टांचें जालां तसले सगळे मॅचिंगच घाला म्हणटना आनी तयाराय मस्त केल्या. आपल्या तांगेर गट्ट ताळयो दिया आपल्या बाय आनी भाऊजी. कम ऑन. आनी तांचे मगाचें बाळ आसा जिया लियोरा आरान्ना. जिया से हाय टू एवरीवन. तांची ब्लाउज टाईट जाल्या पता ती हाय करनात. हाय कर. कम ऑन तांगेला हाय कर आमच्या जिया. कम ऑन से हाय. व्हेरी नाईस. थँक्यू. आनी एक आमच्या मगाचें बाय आसा लेनिटा नजरेत ग्लॅडसन मेनेजर्स सांगता लग्न जावन तांगे एक बाळ आसा कॅलन लियान मेनेजर्स. उडदीन पळय पाद्र्या पयलीं वचून आलतारीक साश्टांग नमस्कार करता तशें न्हिदला हो हांगा आतां. म्हळ्यार कळ्ळें मावशी न्हय वय मावशेचें रोसाचें कार्य पुरो बऱ्यान जावन दी म्हणून मागते आसा तो. पण त्या एका सुबीत कुटुंबाक गट्ट दोन ताळयो दिया पळय. मगाशा लेनिटा ग्लॅडसन कॅलन. बरें सैरानो लॉरेन अपूर्बायन हांगासर उबें आसा. तुका आमी ऑल द बेस्ट म्हणटा. जितना सांगता तुवें आपणाचो लग्नाचो संस्कार बरो जावन दी सुबीत जावन दी पवित्र तो आनी नंदनन बरलें कुटुंब तुजें जावन दी म्हण मागूंक आनी तुजे खातीर बरें आशेवंक हांगासर आमी सकड जमल्ली आसता. तुमकां अपूर्बायेचें कुटुंब स्वागत करता. हांव फुडें आपयता मम्मी आनी पप्पाक. एक घडी बरोबर मुखार रावया आपणा लागी रावा. पळय कालत काजर जाल्ले बरें दिसता ती दोगांय न्ही.
तितली सोबीत तांची हाईट पळया, वेट पळया, लंबाई पळया, रुंदाई पळया, दिगाई पळया, उबाराई पळया. लॉरेन्स आणि लुईजाबाई सोबीत दिसतात तुमच्या दुवेच्या रोसाक. लुईजाबाई ऐक म्हाका, तुझ्या दुवेच्या रोसाक, तुमच्या दुवेच्या रोसाक इतली जणां हांगसर पावल्या. तांकां तुमी स्वागत करूंक आसा, पानपडूदाक दिवंक आसा. लॉरेन्स म्हाका अवकाश, तोंडार 2 उतरां, फाटल्यान कानान हांव सांगता, तोंडान तुवें सांगल्यार जालें. जायत गे. आनी आमकां सगळ्यांकी स्वागत करशाक आयतें आसा हें सोबीत कुटुंब. समेस्त तांकां पानपडून दाखयलें. कितें म्हणटात? देव बरें करूं. वय मगशनो आनी हांगासर हांव पयल्यान हो मान पावयता वाडियासच्या गुरकाराक मानिस्त लिओ सिक्वेरा. लिओ दट्टून खंय आसल्यार उडचें. घरचे यजमान यजमानी तर्फेन हो मान तुवें स्विकार करशाक विनंती करता. वाड्या गुरकाराक घट्ट दोन ताळयो दिवया. ह्या कार्याक मोगासो स्वागत करया. दिया आपल्या ताच्या हातान दिया, पानपडूदाक ताच्या हातान दिया. लिओ दट्टूक पानपडूदाक आयले म्हणटात आनी आपणाक मेळिल्लो स्वागत वाड्याचो गुरकार आमचे संगता वांटून घेता. गुरकारा तर्फेन हो गौरव आमी स्विकार करया. होकलबाई लॉरेन हाच्या रोसाच्या संभ्रमाक जमलेल्या कुटुंबांतल्या सैर्या देऱ्यानो, मोगाच्यानो, इश्टानो, वाड्याघरानो, प्रत्येक जावन नव्या सैर्यानो तुमकां ह्या कुटुंबाच्या यजमान आनी यजमानीच्या तर्फेन हांव वाड्याचो गुरकार मानेस्त लिओ सिक्वेरा मोगान आनी मानान पानपड उदक दिवन स्वागत म्हणटा. तुमकां सर्वांक पानपड उदक पावलें म्हणटात गे. तर घट्ट 2 ताळयो दिवया. देव बरें करूं. बरी एक देख वाड्या गुरकारामाची आपणाक मेळिल्लो स्वागत समेस्त संगता वांटून घेतला आनी हांगासर नव्या सैऱ्यांच्या हाती तुमी तो फाबीत करशाक विनंती करता. घट्ट 2 ताळयो समेस्त तर्फेन. देव बरें करूं. डॅडी मम्मीन बाय बाबूजीन पाठीवेचें आनी तुमची बसका घेवची. लॉरेन ह्या कार्याचें राणी तूं बचपेच्या राणयेक एक पाठासळ तयार केला. पळय वटी वचून बस पळयात तूं. राणी पाठासळार बसल्यार कशी दिसता म्हणून तुमी आतां सांगाचे म्हाका. पळय आळे राणये बरीत दिसता. ताळयो दिया म्हळ्यार आमच्या अकलबायेक. बरें सैर्यान हो ह्या नजरेतच्या कुटुंबाचें आमकां सगळ्यांकी अपूर्बायेचें आपोवणें दिलां. पण पयली एक ववळीक दिल्या आनी ती जावन आसा जिजू मरी जुजे. त्या कुटुंबाकी हांगासर तांणी आपणायलां, आपयलां आनी ह्या कार्याक येया म्हणून मागलां. देखून आतां आमची विनवणी आशा आमच्या समेस्त बराबर संगता घालून देवा बापा हुचीर दवरची मागण्या विधी आमी चलोवन व्हरता. एक घडीभर आमी समेस्त उबे रावया. ह्या कार्याची मागण्या विधी पयल्यान पयलें सुरवात करया आनी ह्या मागण्या विधीन फवती बरी वांटो घेवया. कुटुंबादारां भुरगीं बाळां संगता मेळून वाड्या गुरकारा संगता ही मागण्या विधी चलोवन व्हरतात. लॉरेन आनी जितन तांणी आपणावच्या लग्ना कुटुंबा व्हरतांतल्या संस्कारा खातीर आमी मागया. मागण्या विधीक आमी सगळ्यांनी फवती बरी वांटो घेवचो. मोगाच्यानो आज आमी लॉरेनाच्या रोसाच्या संभ्रमाक ह्या सोबीत सांजेर ह्या रोसाच्या मळटवांत जमलेल्या वखदाक ही प्रामुख घडी आयच्या रोसाची संभ्रमाची. देखून तुमकां म्हज्या काळजांत लावन एक विनवणी करता. तुमचे मोबायल फोना दया करून थोड्या घडयांक तुमी ती स्तब्ध दवरची आनी ह्या मागण्या विधींत भरपूर रितीन तुमी भाग घेवचे. मात न्ही लॉरेना खातीर ताका बरें जिवीत काजारी जिवीत आमी मागचें. सुरवेर आमी एक गीत गावन ही मागण्या विधी आमी आराम करया. भगवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन. हरी एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिनवासा भक्ती गीतां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषान सोम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखान सोम्या तुजो आदार मागता.
हरी घडी मोज्या जिविताची सोम्या तुका हांव बीन वाचता भक्तीन गीता गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. सोम्याच्या बुडव्यान मरी एक बरी खोबा रडली. नमान मरिये कृपेन बरलेले समे तुझे संगता स्त्रियां भी तू सदेव आणि सर्वे फॉल जो कुसी चेंजेसो Bhagavante Maria वाचमय अमा पापया कात विनंती करा तानियम मरणाच्या वेळार आमेन. आवळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्द फरमाने मुझे ते सांग. नमान मरिये कृपेन बरलेले समे तुझे संगता स्त्रियां भी तू सदेव आणि सर्वे फॉल जो कुसी चेंजेसो Bhagavante Maria वाचमय अमा पापया कात विनंती कर तानियम मरणाच्या वेळार आणि देव सपूत मनीस सलो आणि आमच्यामध्ये जेलो. नमान मरिये कृपेन बरलेले समे तुझे संगता स्त्रियां भी तू सदेव आणि सर्वे फॉल जो कुसी चेंजेसो Bhagavante Maria वाचमय अमा पापया कात विनंती कर तानियम मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे मय आम्हा बसत विनंती कर Kristaच्या बसवण्या कामी फौजमच्या कथे मागिया ये सोम्या बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतलेले आम्ही जाणून जाले हांव ताच्या कुर्सा आणि मरणा वरवी पुनर्जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावोशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हणून मी मागता त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा. देवा केल्या बोडव्या म्हज्या रकण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय म्हजी मजूज वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. एक घडी बरो आमचे दोळे आमी दंप्या लॉरेनाच्या कुटुंबांत तशेंच जितनाच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सोवडास ती काडटा आसतना आमच्या कुटुंबांती देवादीन जाल्ल्या आमच्या मोगाच्या मनशांचो उडास आमी काडन एक घडी बरो मौन रितीन तांचे खातीर आमी मागया. तांच्या आत्म्याच्या सर्वस्वां खातीर एक आमचे बापा एक नमान मरी एक अनंत बापा आमी आमच्या दुनिया देवाक भेटोवन दिवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो क्रावसो आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेला बक्षितांव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पूण दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरलेले समे तुजे सांगता स्त्रियां भी तू सदेव आनी सदैव फॉल जो कुसी चेंजेसो Bhagavante Maria वाचमय अमा पापया कात विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा. सत्संगचो विशेव दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान तांचे आत्मे विशेव घेवन दी आमेन. सरिल्ल्या बाबताचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशेव घेवन दीत आमेन. आतां आमी देवाचें उतर भक्तीपणी आयकुया. सामातेवा परमने जिसू क्रिस्ताची शिवार्ता तो दीस येतना देवाचे रास हे परी मनयेत. देड्यो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळूंक गेल्यो. ताचे पैकी 5 बूद नातलेल्यो आनी हेर 5 बुदवंत. बूद नातलेल्यांनी 5 आपले बागले दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कळशांनी तेल घेतले. होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सकरांक झेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मोद्यान राती एक बोब जाली. हाळे होरेत आयलो ताका मेळूंक येया इतल्या आयकलेस त्यो सर्व देड्यो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बूद नातलेल्यांनी बुदवंता लागीं म्हळें तुमचे लागीं आसले तेलांतले आमकां इल्ले दिया. आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या सरशी वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोस आनी आयती आसलेल्यो देड्यो ताचे सांगाता लग्नसलान भितर सरल्यो आनी दरवटो दांपलो. थोड्या वेळान उरलेल्यो 5 देड्यो येवन पावल्यो आनी सैबा आमकां दार उक्ते कर म्हणूंक लागल्यो. पूण तांणी भितर तावन जाप दिले
दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हण हांव नेना देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हण तुमी नेनात. देवाचें उतर हें. देखन बुशा मुगोच्यानो आज निजावन हांगासर देवाच्या उतरा वयर ह्याच बापांनी नियाळ दीज आसलो कारणांतर ते येनातल्या खातीर आमच्या लॉरेनान म्हळें गुरकारामा तुंतू तितके अशें सुदारसीत आहे म्हणून देखून तांच्या आनी ताच्या कुटुंबाच्या मोगान आनी अभिमानान आज ह्या देवाच्या उतरा वयर किचो संदेश मेळटा तो तुमकांय तशेंच भोगता जावंक रो. आज रोसाचो संभ्रम आमच्या भगवन कुर्सावाड्यांतल्या लॉरेन असो नजरेत केल्या कुटुंबांतल्या लॉरेन असो आमी ताच्या कुटुंबान ताका बरें मागोवंक कुटुंबा समेत तांच्या कुटुंबाच्या अभिमानान हांगासर जमल्या. परवा शेनवारा ते जिताना उठ्ठोक कोर्ट एलांत संजेर लग्नाचो बांदसूण न्हू लग्नाच्या जिविताक ते मॅट तेंगता. आमी सगळीं हांगासर 16 जाणां लग्ना जिवीत सांगात जिवन आशिल्ले व्यक्ती म्हूण म्हाका भोगता. आज देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा हांवें म्हणचें जाल्यार त्यो बुद्धवंत देडयो आनी बुध नातिल्ल्यो देडयो तांकां हांवें काजारी बेसा भशेन ताळ दिवचें जाल्यार काजारी बेस आमकां एक नवेंच पंतवन एक चॅलेंज देखून केदाळा आमच्या त्या काजारी जिवितांत सोंसणीकाय सूख दूख मोग सगळी किरोवन पियोंक आसा आनी वो आमचो काजारी मनशाचो अनुभव केदाळा आमी वो किरोवन पियेना त्या बुद्धवंत नातिल्ल्या देडया बरी आमचें जिवीत जाता. मुखाच्यान आमकां सगळ्यांक देवान एक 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 देणें दिलां तर आमच्या स्वार्था खातीर तें आमी वापरता जाल्यार खंडी जावन आमी बूद नातिल्ल्या देडयांक समान तर बूद आशिल्ल्यो देडयो जावन आमी दियेत आसतना हांव आज आमच्या व्हंकलबाई लॉरेनाक वस्तू संदेश दिता. केदाळे तुवें आनी जितनान तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या वाड्यांत तुमच्या शेजारा एक बुद्धवंत देडया बरी जिवन तुमच्या देण्याचो प्रकाश तुमच्या कुटुंबांत मात तुमच्या बोवारी तुमी पासारून एक आदर्श कुटुंब जावन तुमचें कुटुंब रुपीत करूंक आमी तुमचे खातीर आमची मागणी बसयता. दया करून आमी उबे रावया देखून उबे रावया आनी आमची मागणी आमचे अत्रेक साबार आसूंक पुरो पूण तेच अत्रेक आज आमी ह्या मागणे विधी वेळार हांगासर आमी प्रस्तूत करया. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पूर्वा बेस स्वीकार करच्या लॉरेन आनी जितनाक देवाचो मोग शिकोवंक तांकां तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा लॉरेन आनी जितनाक तूं तुज्या कृपेन बर आनी तांची लग्ना जिविताची जिणी भलायके बरीत शांती समाधानाची कर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा लॉरेनाची आवय बापय पोदोन मोदोन आनी ताच्या सर्व कुटुंबादारांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा परवा संभ्रमचे लग्नाचे कार्य तुज्या कृपेन सुफोल कर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर कुटुंबाच्यांनी आदर्श जिणी जियोवंक तुजी कृपा तूं तांकां लाभय म्हण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. ह्या संभ्रमा वेळार आमी उडास काडटा कुटुंबाचो दिसपडतो ग्रास आनी उदरगते खातीर परगांवांत वावुरच्या ह्या कुटुंबांतल्या आनी आमच्या कुटुंबांतल्या सर सांद्यांचो तांकां तांच्या वावरांत तिरासाण बरी भलायकी आनी तांच्या मतीक समाधान दी म्हण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मुखाच्यानो ही सर्व प्रार्थना भरवशाची यात्रिकां जावन आसच्या आमी देवाच्या बापा समोर दवरून आमी म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं
स्पोर्तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. निमाणें गीत आमी गावन ह्या रोसाची संभ्रमाची मागण्या विधी आमी अखेर करया. भाग्येवन कुटमा बेसांव आमचेर घाल सोलोवच्या कामी देवाचे कुशेकाल शिकय तूं आमकां भागीताची साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय झुजे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय झुजे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुत्रा सवें अंकवार मोरी आशिर्वाद दिवन आमकां सांजुजे बापा भगवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे पुताचे आनी पवित्र आमेन. थँक्यू. Sereno Kariashi Bavartabari to Magnavidi Solon Velia, Vada Sugurkar, Mane Solio Siquera, Tumso Amimanapurvaki Upkar Bavudatown. Sereno Samuklo Vantoasa, Waja Supershaw, Wajan Kanigun Shikuni, Kutmadaranga Serbosona Sazelari, Tumisida, Wartantlia Angnag Veshe, and Tensor Wajan Kanyona Seledaiji, Kutmadar East Mantra Konasat, Ami Novia Serianshe, Besaw, Anik Fotokarche Rite, Yavelar, Angasir Solon Vertaw, Kuni, Bakia Sili, Angasir Waja Gusong, Tumidai Kerne, Angnag Veshe, Hokelbai, Loren, they can do a Saklayon Shentish in Tanzapla. Novi Seri, Lainirea, Sekadea, Ami group photo Kadungasa, Magerek Best Sound Dimkasa. Yeah, Magarea. Lainir, Sekadea, Aniamsha Hoklek Mela, Best Sound Divnu, Baremak Shak Vinanti Haukerda. एक लाइन पटल्याने आपला स्टेज वैर सापळा तने स्टेजच्या वैरवा उट्टुग्रावी आपला सक्कड नवे सैरी सेरेनो अल्ली प्रदेश रॉयल ब्रास बँड अंगसरसा वजा अपूर्वाच्या पुरुषावाके आमका संगात दिता देखून तुम्ही ते सर्वेचे सर्व दैच्या गोत्रांनी वजे आपल्या हाती घेऊन शे आणि संभ्रमाच्या वर्थांत आमच्या लॉरेनाच्या रोसा संभ्रमाके वजे हर्षाक विनंती हांव करता. बरोबर नव्या सैराने पाठी येऊन शे आणि तुमच्या बस का घेऊन शे
Sereno agasere avya kutumake manes Lawrence the Tony Louisa baike मनपूर्वक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार आमी 7 वरां इन्विटेशन छापल्लें एक 10 मिनटां अतिशय निश्चिंत जाल्या पण कार्य वेळार आमी सुरू केलां पण ताच्याकी अभिमानाची गजाल आसा आमी काय एक 6:15 सो जावन 15 मिनटांनी हांगा आशिल्ल्यांचे बेसांव दिवंक सुरू केलां देखून आतां बेसांव दिवचो वेळ आसता आसलो वेळ उरोवच्या खातीर ह्या कुटुंबाच्यांनी वडलूच बेसांवाची रीत चलोवन व्हेल्या आनी कोणी त्या वेळार पावनातले आसा जाल्यार तुमकां एक अवकाश दिता कुटुंबादारा कोणी त्या वेळार पावनातली आसा जाल्यार तुमकां एक अवकाश ना जाल्यार होकोल बायक रोसाक बसयतना आमी व्हडलें बेसांव दिवंक आसा सेरेनो संभ्रमाच्या वर्तांत हांगासर वजा पुरुषा वाके आमी सक्कर आयते जाता लॉरेन तुवें बसयेत वजा इल्लेशें पयसतान येता देखून इल्लीशी गळाई जातली अल्ली प्रदेश बेनकार थंयसर पावल्यात वजा सुगुरकार तयार आसा म्हण चिंताव वजा कानगेल्ली दैजी गोत्रा नत्रा कुटुंबादारां बापले मावळे आनी सर्व आमच्या लॉरेनाचे इश्ट मंत्र फ्रेंड्स आयते आसात सैर्यानो एकुडास दोरा आज वजें बड्याकी मेळटा पूण आयच्या दिसाचे बड्याचे वजें नाहीये हे कुटुंबाच्यांनी बांदलें वजें इश्टांनी बांदलें वजें सांगात तांणी मस्त वेळ करसिला आनी तयाराई केल्या ह्या कार्या फाटल्यान हांगासर वजा पुरुषावागे कुटुंबादारांक आमी स्वागत करच्या गायती जावया बेनकाराच्या नादान अपूर्बायेचें वजें मठवे पावता लॉरेनाच्या रोसा संभ्रमाक गट्ट दोन ताळयो ब्रास बँड वाजपान हांगासर आमी वजा घरांक दिवया हॅलो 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 तयार आहात मग तुम्ही काही पावल्यात रे ये रे वेगे मग रे अरे हा हा आणि इल्ले जाऊ या इल्लेशे ताळयो दिया आपल्या सैरानो बँडाचो आवाज आयकता तर इल्लेशे ताळयो दिवन सुरावया कम ऑन एवरीबॉडी क्लॅप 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 आयलात मरे ये रे मकार वेगे ओ अरे दुखरा जरा रे दुखरा अरे धावला रे अरे मारा रे दका गुळा मारा रे अरे दका अरे बांच्या काट्या रे वर सीधा वर रे दका बांच्या काट्या का बाबा धावून तागी अरे वाटले गेल्या कुटुंबाच्या वो म्हणतात का आत्तोरतान पुत्तोरतान हा पुरा वाड्या घरांनी आणि तशेंच हा आलतोडीच्या आणि पोलतोडीच्या हा. सर्वांनी मिळून वाजे बांधला हा आता वाजे माटवा भितर येवेत गी हे भेट म्हणतात बा तुझे खातीर सराकोन आसा तुमचे खातीर सराकोन आसा वजे भितर अडयत म्हणतात देव बरे ये रे गुरकरा मेलो राग घरता गे म्हण नाही अरे वेगी आधा रे ते धरा रे ये ताळयो कम ऑन क्लॅप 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 वापूर बायच्या वशे सैरानो माथवा भितर एकटे आसा वशे गुरकरा बराबर सर्व वरवी खाली गेल्ल्या कुटुंबादारांक सैरा दैर्यांक इश्टांक आनी मंत्रांक लॉरेनाच्या रोसा संभ्रमाच्या माथवा मानशीक वशे येते आसा बँडाना दान आमी वशा घरांक ह्या सबायच्या माथवाक स्वागत करया पण पटला बालेल्लेशे डान्स करणे या नतले मिसा काणी काढणे इल्ले बरी जाता इल्ले ताळयो क्लॅप डान्स पण डॅडी माने उठा पड्या मुखारया लॉरेन तुवें उबे रावनशे मध्य रावपड्या हा दोशे शाबास बारी दोस्तान वजायला सैर्यानो हल्ली प्रदेशा बँडाना दान लॉरेनाच्या रोसा संभ्रमाक अभिमानाचे वोजे माथवा भितर एकटे आसा तुमच्या हाती आशिल्ली वरवी वयर दाखया आ तशें
थोडी डाव्या घ्या थोडी उजव्या करावा या भितर विकी विकी मुखार मुखार राहा विकी वय विकी ಇಲ್ಲ डान्स करीजे तशें dance, come on, everyone. Dashe. Yeah. Ay, Shabba, salam she. आमचे शेख आयले शेख Dubai she aila tanga. गुरकरामा हो म्हणतात बारी खुशी झाली वडा संख्यान वाजा म्हळ्यार यशा वाजा म्हळ्यार यशा कुटा म्हळ्यार इतल्या ओडले आता लोरे सामान इतल्या मगाना पहिला पळे आ. देखून आमका पळोंक जावना आ. पूरा दार बार पूरा सोड पूरा आयल्या वय गे वय ओके, पूरा आता आयल्या वय आता वजा गुरकाराक एक मगा असो मान करूंक अशें येतात आमची यजमान आणि यजमानी पान पडू दाग दितात वजा गुरकारा मान ते स्वीकार करीचे आणि सक्कर तुझ्या वजागारांक ते भावयचे पण यजमान आणि यजमानी खंडीत. मुखार असा गुरकारामाक पान पडू दाग दिया पण वजा गुरकारामा पान पडू दाग आयले म्हणतात पण सकडा इट इज अप दिया पान पडू दा पावलेंगी देव बरें करू पण काणग्या यजमान आणि पान पडदा साइडीक धरया पण लॉरेन सामान हिंसरा वजो तुवें पण वय उदकास अळे आम्ही साबार रोज हाडल्यान अळे आमच्या एकल्यान मोड असो मेत हाडला देखून काय करा हांव उपकार हाडयता घरच्या यजमानान मुखार येवन मुड्याक एक हात दिजे मुड्या हात दीजे वय मुडो हात दिवन आता मुडो सकला दवेशे दशे पुरा ताच्या हातांत तर दिनाका तू पाप तो ताने जायते मुडे वयल्यात गट्ट दोन ताळयो दिया पळ्या मुडो सकला दवयलो ताळयो घे सैर्यानो दे बरें करू आता पूरा ताळ्या मारचे पूरा वाजार आसा ताळ्या उरले उणे आसात न्ही गे वय आता वजा गुरकारामा आता मस्त उर्वी दिसता म्हाका तुमच्या हातांत वय आता ती उर्वी मोदें दवरल्यार आमकां नासोंक इल्लें भंग जाता न्ही गे इल्लेशें सायडीक दवरया गे पूरा वजी सायडीक दवरया आपल्या सक्कडा इल्लें स्टेज एरिया वायशिंतान ते शिंतान दवरा आपल्या दैखन बरें आता वज्यांत अपूर्वाच्यो वरवी बरायल्यात गुरकारामा वजे बरायल्यात आता कशें काल बरायला म्हणून कांय तुजो ताळो इल्लोसो सारखें सांगलें काल बैसारल्या काल पुत्तोर येताना काल जालें ते वायनांत आमकां इल्लें घालची सवय आहा पळय इल्लेलो घालो हे घाल भायर म्हणटाय या बायल्या वेदारांत आहा पळय पुरेंकी शेळ ताळो पडला म्हणटा इल्लें घालून ताळो पडला असो जायनातलें घेवन न्ही देखून आता काल आलोचन केल्या गे ताका आलोचन केला हांवें हांगा असल्या एका डीजे कडेन सांगला गे डीजे वय डीजे कित्याक म्हळ्यार ताका आमी म्हणला नासूंकच आसा वजा असो नाच जायजेत ओकले की गाणयोंगा वय खंडीत कशें दिसता पळय बारी सोबे दिसता न्ही गे आता तर आमच्या डीजे कडे सांगलाय तुवें वय सांगला हांवें आता डीजे घालताय गे एक घालतालो तो पण आता एक काम करा पहिले आमच्या बँडाक नाशया मागीर डीजेक नाशया खंडीत सकट लागया आपण देखन एवरीबॉडी कम क्लोजर तशें आमच्या लॉरेना मध्य कान घ्या सगळ्यांनी डान्स करूंगा
पण तुमचे सगळ्याच्या हात वैर करिले डान्स करा बळा वैर येते कॅमेरा असा ताकेडे हाय करा बळा हालेलुया म्हणा नका आदर्श पुरा लॉरेन दिसायचे तुमच्या हात मात्र नाही देव बरे करून बँड करा ना देव बरे करून आमचो एक गाम देवल्या बरी झाला दाम देवताना तुम्ही काय उडास असा कालय जोर एक ताण लागला म्हणतात आमच्या तरणाट्यांक गाम देऊन त्यांना ताण लागता की वय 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 म्हळ्यार असले पुरा उदा भायर आयला काय देखून आता भितर उदा कसाचे काय भितर उदा वसाचे वय आणि ताका ते ग्लुकोज दर्या ना बना बना जायना. उदा जाय म्हणतात ग्लुकोज जायना ना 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 उदाकत जाय वय वय उदा कसं जाय असा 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 आमच्या लॉरेन सामान आपल्या निमाण्या दिवेकच्या रोसाक म्हणून 12 वर्सां धरणी बंदा पूर्ण दवरल्या सांगा ओ बाबा दर बरें आसूं 12 वर्सां आका चिवास रगल नाही रिगल म्हणतात जाय गे शेत हे नाका असले दोवें दोवें काय ना ये दोवेंत घाल्या उपरांत दोवेंत ते वय गे आता मात थांबडे जाता मरे जाता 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 तांकां कितें तांकां दोवें दिसलें खंयचेय जाता आज पोटा गेला वजा करा मनाची बोतल पावली म्हणतात देव बरें करून देव बरें करून आता रेताना बारीक कशी झाली आता म्हणजे डीजे तयार आगी रे आता असा रे असा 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 तो तयार असा केदाळी तयार असा ताने म्हळ्यार रे वडल एक बँडकारांक अवकाश आणि आता ताका अवकाश म्हळ्यार कोणाय की बेजार जायनो जो म्हणून खंडीत खंडीत आता ही बोतल गाणयो खातीर एक इंग्लिश पद इंग्लिश तू आता गंजे जाता, गंजे जाता. तशें सांगल्यार ताने बाप का आले डीजे म्हणजे घाल बा. तू आता आरबी म्हळ्यार डान्स कम ऑन एव्हरीबॉडी क्लॅप क्लॅप बसून आले ताळयो दिया बोटल जागृत गुरकारामा बोटल जागृत धरल्या, गट्ट धरल्या. ताळयो देऊन डान्स करा बडा कम ऑन क्लॅप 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 Everybody clap. येतात गे आलोन आलोन तोसा जाय जाय आम्ही बरे कने राधा बनत एक वाडीचे ना वाडीचे सर्वांनी या या पद पद जाऊन तसा या क्लॅप क्लॅप ओके थँक्यू देवरे गुरु बसवी प्रतीन आमच्या वच्या घरांनी अभिमानाने सर्वचे हडले असा
ओके आमच्या लॉरेनाशी देडिओ आसात ब्राइड्समेड्स काही आसता विग्गी मुखारा तुमचे उठ्ठो एक फोटो काडूंक आसा आमकां एक स्टेप मुखार पण लॉरेन विग्गी विग्गी मुखार कम ऑन क्विकली विग्गी विग्गी मुखार आमगे कुवाळो नारळ बेतूंक आसा पण ताच्या पयलें तुमचे उठ्ठो एक फोटो काडूंक आसा काही आसात देडिओ ब्राइड्समेड्स कम ऑन क्विकली 1 2 3 4 5 6 7 व्हेरी नाईस जिया जिया एक ल्हानशें देडी आसा वेग्गी मुखार व्हेरी नायस ओके आनी शेवटी फोटो काडया पळय वेग्गी आमच्या देडयेक गेडी घट्ट ताळयो दितात की तुमी सगळ्यां मेळून एवरीवन थँक्यू देव बरें करूं तुमी बसचे हांव नारळ बेतून जाल्ले ते क्षण तुमकां परत्यान एक रिमायंडर कॉल दिता विग्गी उठोवन येवंक आसा हांव पयल्यान मुखार आपयता हांगासर आमच्या दायजी बाप्पूक कारण अंतर हांगासर येवंक जावना मानेस वालेरियन नजरेत ताच्या जाग्यार दायजी आसा प्रवीण मेल्विन नजरेत खंय आसल्यार तुवें उठचें आनी मावळो आसा मानेस रॉबर्ट डिसोजा दोगांयकी हांव फुडें आपयता खंय आसात विग्गी आपल्या दयकर्न मुखार एकलो त्या कुशीक एकलो ह्या कुशीक मंद्री आदाळो कान्ने कुवाळो सगळ्यां हांगासर मुखार डॅडी इल्लेशें मुखार डॅडी मुखार येजो तुवें मंद्री हाडया पयले आदाळो कान्ने हांगासर आमचे रोज एरेंजर्स आयच्या दिसाचे इव्हेंट तांणी सोबयला हांगासर एरेंजर्स ते आसात सैरानो हांगासर अभिमानान संतोषाने वजासो संतोष आमी पळयलो आनी आतां ह्या संभ्रमाचो आनी एक वांटो कुवाळो शिंदून नारळ बेथून कार्याची सोबाय तयारायचो वांटो ह्या वेदेचेर सदर करच्याक आमी आतां हांगासर आयती आसा पयल्यान नारळ आनी कोयतूल हांगासर मुखार हाडया आनी आमच्या येजमानाच्या हातान दिवया एक नारळ एकच नारळ लॉरेन्स दट्टू नारळ आनी कोयतूल काणगे पळया लॉरेन्स दट्टूच्या हातान दिया येटी बरें सैरानो हांगासर आतां नारळ बेच्चाक मानेस प्रवीण मेल्विन नजरेत हांगासर उबो आसा पळय प्रवीण दट्टू एक गडी भर मुखार ये डॅडी येटी प्रवीण दट्टूक तोंडार एक सोबीत पळोवन आसो दी पळया आनी आतां नारळ कोयतूल उपसून दिवंक आसा घट्ट दोन ताळयो दिवया दायजाच्या हातान येजमान नारळ आनी कोयतूल दिता तोपले होकलेन धरला आनी नारळ बेत्ता दायजी घट्ट ताळयो दिया Very good. Taliyo, come on, clap, everyone. कोयतूल येटी मजडिदी ओळी येटी सगळ्यांकी दाखय पळय सगळ्यांकी ओळी दिसता जाल्यार ताळयो दिया पळय थँक्यू देव बरें करूं दट ओळी तुजे तासून दित हांव सांगता आनी आतां कुवाळो हाडया पळय दयकर्न लुवीस बायच्या हातान दिया कुवाळो मम्मी काणगे पळय कुवाळो जड्ड ना काणगे तिले घट्टा पळोवंक मात बरी दिसता ती पळय आतां हांगासर मानेस रॉबर्ट डिसोजा आसा रॉबर्ट दट्टू अपूर्वैन उबो आसा येटी एकामेका पळया तोंडार एक सोबीत हांसो दिया कुवाळो दिया आनी अपूर्वैन कुवाळो घेवन आदाळाचेर बसून अपूर्वैन हांगासर आतां मावळो कुवाळो शिंता आदाळो बरो आसा बायकार बसले बरें जाता तुका हळे ताळयो दिया पळय सगळ्यां मेळून क्लॅप क्लॅप तशें दोनी कुडके हातान काणगे पळया शाब्बास बस बस येटी मुखार पळय थँक्यू देव बरें करूं या या भुरग्यांक इल्ले कान्ने लागत बरें सैरानो अपूर्वैन हांगासर ओळी तयार केल्यात आमच्या लॉरेनाच्या रोसा संभ्रमाक एक गडीभर तोपले आमच्या ओकलेनस काणयोमशे आनी हांगासर आतां दायजाच्या हातांत नारळा ओळी आसा तांतले एक वळे मम्मीक दिवंक आसा एक वळे डॅडीक दिवंक आसा दी पळया एक वळे मम्मीच्या हातान आनी एक वळे डॅडीच्या हातान दी तशें डॅडी त्या कन्यार बसोजे तुवें येताय की मुखार येताय की बस पळया सायडीक बस सायडीन बसयेत तशें पळय पुरो ताका पळोवन शिकचे तुमी तशें बसोचें मम्मी ह्या सायडीक
जन्मद जोडी मुखार पळयटी लॉरेन साम इल्लेशे हांसोच्यो तुवें आय शाबास सुपर मुखार पळोवन इल्लोसो मम्मी डॅडी नारळ कांता पळया आपल्या दुवेच्या रोसा संभ्रमाक मम्मी आनी डॅडी सोबायेन नारळ कांता ताळयो दिया थँक यू देव बरें करूं आणि आता मुकलो वांटो आमी हांगासर नारळ कांतून बसतांव आमच्या हुकलेक हांव भितर धरतां कित्याक ताका रोसाची मुस्तायकी न्हेसोवंक आसा देखून हांवें देडयो गोडूल फोटो काडल्या उठा बता विग्गे मुखार बसल्यान घट्ट मुखार या गो हुकले स्वाद धरा पळय हुकले स्वाद धरा विग्गे हुकले बाय सांगता सीधा तुमी मुखार वचे पण बाय बावजी उठा नेक्स्ट तुमी हांगासर नारळ कांतूंक आसा लॉरेन तुवें देडये सांगता भितर वचे 5 मिनिट्स आहात तुजे खातीर 5 मिनिट्सांनी रेडी जावन हांगासर मुखार येवंक आसा ओके आनी एक वळे हांगा आसा बरें बाय आनी भाऊजी मुखार या कांतून वळे कन्या वयर सुदोरा पण कोण पुरा नारळ कांची आसात कुटुंबादारा हांच्या फाटल्यान या पळय बेगी बाय भाऊजी दांतून बाय अंतून तांकां घट्ट दोन ताळयो पण नेक्स्ट बाय भाऊजी विग्या नेक्स्ट गोन मामा आणि मामी सर वेळ करनाका तुमकां आपयते हांव तुमकांच आपयते हांव या मुखार या वेळ जाता सैर्यानो वेळ जाता मुखार या आयच्या दिसा हांगा गम्मत आसा पलकान आसा तुमी पलकान आसा आयच्या दिसा हांगा गम्मत आसा आमगेल्या वाड्यांत लॉरेनाक काजार काजराच्या माटवांत उमाळे हजार आमगेल्या वाड्यांत अपरूप काजार काजराच्या माटवांत उमाळे हजारे काजारे काजारे वाड्यांतले काजारे वाड्यांतले काजारे काजारे वाड्यांतले काजारे Shagara tabu adale kamni hada angani nikadkera lokache kolshe hadu badani udak bora कोणी बाकी झाली आल्यावर बिगी मुखार आपल्या पण आमचे जितनाचे पप्पा मम्मी उठा पण विग्गी मुखार पप्पा त्या कन्यार मम्मी या कन्यार विग्गी सगळ्यांदर फ्रेंड तुमका एक अवकाश थँक यू देव बरें करूं पण मम्मी मुखार येताय लुईस मम्मी मुखारी बाय मुखार बायो मुखार मामी मुखार मौश मुखार आंटी मुखार विग्गे वेळ झालो पण कोण आसात मौशो मामियो आंटी बहिणियो वणियो आखयो आसा जाल्यार विग्गे बायो दोगां जाणां बाय मुखार
बाय लोलिटा लोलिटा म्हजो ताळो तुका ऐकत आसल्यार विग्गी येवंक तुवें एक घडी. सगळं एकामेका साथ धरा पळया आणि तोंडार एक सुबीत हासो दिवन आमच्या लुईसा बाईक पळया सगळं मम्मीक पळया. लुईस बाई वैरता निल्लोसो नार्ल पिळोवंका कंगना इडियांतल्यान इल्लोसो रोस देवोवंक आसा. देवल्लो रोस आमी पळोवंक आसा. तुमी ताळयो दिवंक आसात. कम ऑन वैरतान वैरतान. ती करता तिका करता तुम्ही. हळे व्हेरी गुड. ताळयो दिया. शाबास. कंगना इडियांतल्यान रोस देवल्लो आमी पळयला. आणि एक मोठी आणि एक मोठी. आणि पुरो म्हटलं तर बाजू फार जाता आता. थँक्यू. या आम्ही 9 वाटल्यो दवरल्यात. 9 जणांकान येऊन विग्गी आसा. या मामीन इल्ली तयाराई सगळी केल्या तिका गोत्ता. बरा देवरे ग्रोम घोषणा 7:15 आम्ही कार्य सुरू केला. अशा आसा आमची 8:15 मिनिटांनी आमच्या हुकलेक रोसाक बसोवची 5 मिनिटां आसात. 5 मिनिटांनी खंडीत आम्ही तयार जातल्या या वेदेक हांगासर येवशाक. हांगासर नवी सैरी मस्त जाणां दिसतात. एक मुखार 2 लायनीची एक ल्हानशी वळख जाय जे आमकां तुमचें नांव आणि तुमी आमच्या जितानाक कालें जातात म्हणून. पयलें या मानेस्ता गांवकास उबे राव पळया तूं बरें सुबे दिसता तूं आज आमकां पळय आमकां. हांगासराची वळख तूं सांगता तुमचें नांव आनी जितानाक तुमी कालें जातात म्हळ्यार दुसरें कांय करूंक जायना. तें रोस वचून 5 मिनटां जाय आमकां. देखून ये म्हणिल्लें वळख करया म्हणा आतां जाय गे. ओके. म्हजें नांव जॉन कोरया. हांव जितनाचो डॅडी. हळे आम्मेर वल्लेर म्हणी सारताल्यात मग तुमी. हळे आम्मेर मलपा उरले. रेडी हाय कर पळय अंकल आमकां सगळ्यांकी. पळय डॅडी गेडी जॉन कोरया न्ही जॉन कोरया जितनाचो डॅडी. सॉरी. हांगासर एकली मगाची येजमान आसा. तुमकां कळीत आसतलें ती कोण म्हणून जाल्यार एक परत एक बटी. मेल्सी कोरया जितनाची मम्मी. हळे अम्मा जायत गे मम्मी. हांगासर आसा मेल्सी कोरया. बरी बरें तुजें नांव जायत गे. तिकेट गिट्ट ताळयो दिया आपल्या. ओके या मानेसा गांवकास. हांव जितनाचो बाप्पू विन्सेंट कोरया. व्हेरी गुड. जितनाचो बाप्पू विन्सेंट कोरया. भयंकर जेरॉक्स कॉपी बरीतात तुमी इल्लेशें. आय व्हेरी गुड. हांगासर एक ल्हान खास व्यक्ती आसा पळय ताची वळख तुमकां आसतली. म्हाकाय आनी तुमकांय करशाक. बाबा तुजें नांव? मॅक्विन कोरया. जितनाचो भाऊ. भाऊ. जितनाचो भाऊ हो आणि मॅक्विन कोरया. ताका गिट्ट ताळयो दिया आपणा. फिट अँड फायन यंग अँड हँडसम. ओके. आणि इतलो हांगासर दट्टू आसा पळय. दट्टू तुजें नांव? म्हजें नांव प्रकाश पेरेरा. हांव जितनाचो कझिन. जितनाचो काजीन आसा हांगासर प्रकाश पेरेरा. बाय तुजें नांव कितें? उबे रावया. फिलोमिना सिक्वेरा. जितूची मावशी. व्हेरी गुड. जितू म्हणशें घेता काय तुमी? जितूची मावशी फिलोमिन सिक्वेरा. ओके. आमचेंत हांगासर एक लायनीक येता हांव मागीर हांव सगळ्यांची वळख करून गेल्यार आतां भुरग्यां पाळण्याचें कार्य येता जायत गे. ओके. तुजें नांव? म्हजें नांव प्रितम. हांव जितनाचो फर्स्ट कझिन. व्हेरी गुड. फर्स्ट कझिन. जितनाचो फर्स्ट कझिन तो प्रितम. ओके. बाय तुजें नांव कितें? हांव फिलोमिना कोरया. हांव जितनाची मावशी. ती फिलोमिना सिक्वेरा तू फिलोमिना कोरया न्ही गे. ओके. बाय तुजें नांव? हांव एवलीन फर्नांडीस जितनाची आकय. एवलिन फर्नांडीस जितनाची आकय. बाय तुजें नांव कितें पता? म्हजें नांव जेड फर्नांडीस. हांव जितू दट्टूची फर्स्ट कझिन. फर्स्ट कझिन जितू दट्टूची. ओके. येस पुरो. हांगासर उरल्यांची वळख हांव मागीर करून दितलो. पण तांगे गिट्ट दोन ताळयो दिया आपल्या. मोगान थंय वळख केल्या. सेरेनान थोड्याच घडयांनी आमी रोसाचो संभ्रम सुरू करता. रोस आमच्या होकलेक मात्र पुसूंक अवकाश. देडींक दयेकन रोस पुसो नाका. मेळ्या मेळोवनच्यो वस्तू मुखार अडिनाकात. दरबस रोस तयार केला.
वेळार आम्ही कार्य सुरू करणं वेळार कार्य अखेर करूया तर तुमच्या लागी म्हजी विनंती वोवियो वेर्स गोमशी कोण सकड आसा तुम्ही तयार जावंचे आम्ही एक 25 मिनिट असो वेळ रोसाक करसिताव सुरवेर एक 5 मिनिटां वोवियो म्हणून मागीर रोसाचीत वोवियो म्हणटाव मागीर रोस पुसतना कितलोय वोवियो म्हणून या पण सडीत वोवियो फास्ट कस म्हणून मागीर वोवियो नासतना जावंचे नाका दयकर्न तुम्ही तयार जावंचे Manis Robert de Souza e di entrance lagi umshe.
चलयेचे तर लिखला वेगीस मेळाचे मारिया म्हूण सोबीत नाताचे म्हाका आयला कागात मोगाचे हांवें पसंत केल्ल्यास चलयेचे तर लिखला वेगीस मेळाचे मारिया म्हूण सोबीत नाताचे मारिया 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 तुका सांवाशेला मारिया मोगान वळच्या दर्या उजवाड फांगच्या सुर्या तूंच ते मोगाचे मारिया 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 तुका सांवाशेला मारिया मोगान वळच्या दर्या उजवाड फांगच्या सुर्या तूंच ते मोगाचे मारिया. Serno hukulbai te zala Loren ya sobecha rosa sokarion busjake apur baine versa mukantre amsha hukleke serv kutmadara sangata ya vedik swagatam kariya Suryo suryo pole budula sundurim sundurim udev naila hiai bagi vela होकल रोसा कायती सालिया मवळ्या मवळ्या बराबर मेठा मेठा मुखार काडून रोसा रोसा सौकार बोसच्या लॉरेन होकल आयते जाला Wemegoshono, Hokal by Rosa Sokar Busong, Agasarata Mukareta, Maulo, Bachiso Hatadern, Didium Baraber, Lambayachi, Watli Kanyon Kutmacha Stria, Barabaria Vedigeta, get to Talio Divya, Ali Padesha Bandanada. Clap, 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 clap. Mukara panadbaya, Hokol by Ube Romshe, Rosa Sokaranga Serube Romshe. All bridesmaid, Davia Gujvak, left, right. Palastria Mukaraya. Alanga Narla Wall and Orla, Tanarla Walliant, Tumso Rose Wata Palya. Wata. Watli Patia Panad Adapala. Patiwara. Devaregro. मम्मी पळा होकल बाईक पळून राव पळा पण आम्ही सगळे इकडे बरू बेरावेंगे सैरनो होकल बाईक वडले मेसाव दिवंक आसा लॉरेन वडलें जाला आनी वडलें करूंक आतां का वडलें कित्याक करूंक आगी म्हळ्यार जितनाच्या संगाता ताणे जियोचे कुटुंबा जिवीत लंबायेचें जावं दी व्हडलें जावं दी आनी ताचें कुटुंब वाडोवन दी म्हणल्या आशेन रोसाक बसोवच्या पयलें आमचे हात लॉरेनाचेर उबार धरया सकड तुमचे उजवे हात आमच्या हुकले कुशीन उबार धरया सैर्यानो हर एका कार्यांत आमी भाग्योंचो एक इरादो त्या मनशा पासून मागशाक आज आमी लॉरेना पासून मागोवंक आसा रोसा संभ्रमाचो दीस देवान ताका फावो केला आमचे हात ताचे वयर वचून धरन बेसाब आमी दिवया देव अब्राम असो देव इसाक असो देव जाकोब असो देव पात्रियार्कांचो देव प्रवादींचो हांकां सगळ्यांकी आशिर्वादीत केल्लो देव लॉरेनाचेर आपलो आशिर्वाद घालो देवा समोर आल्तारी मुखार जितना संगता ताणें आपणावच्या त्या लग्न संस्काराचेर ताची सुबाम आशिर्वादां पडो सर्व पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रात्मो लॉरेनाचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन बसा नाकात
आम्ही बसच्या पहिले होकल बसता होकल बसचे जाल्यार मामान मुखार येवंक आसा होकलेक एक बेसावन दिवन ताच्या भुजांक धरून रसाच्या सौकार ताका बसोवंक आसा मुखार ये पळया माम व्हडलें बेसाव भुजांक धरून बसय पळया गट्ट ताळयो दिया पळया सैरानो होकल बाय रसाक बसले थँक्यू क्लॅप क्लॅप थँक्यू पळया मग देडियो तुमी बसजे तुमचे माम परवा येतात जायत गे बसा पळया सरनामी बसया आमचे बसका आमी स्वीकार करया आणि आता वोवियो वेर्स आमी गावंक आसा माईक्स दिता तुमकां देखून विग्गी मुखार पळया वोवियो वेर्स गावचे देखून तुमी फुडें येवचे लंबाई रुंदाई गळाई करिनासतना लॉरेनाक बरें बघून अपूर्व वोवियोन वेर्स गावया माईक्स प्लीज या दरा हांगासर माईक काण घ्या पळया कोण मुखार वोवियो वेर्स गावचे खंय आसात मुखार पळया मुखार विग्गी मुखार या बसून आसली देखून वोवियो वेर्सांक जाप दिया देखून या कोणी आसात गी वाड्या गेरा दैकन मुखार येतात गी वाड्या गेरा असा जाल्यार विग्गी फुडें येवया तुमी कुटुंबादारां गावकास मावश्यो मामियो आकयो मावळ्यो सैरी दैरी इश्ट मंत्रा मुखार या भियेनाकात वो हांव म्हणटा तुमी जाप दिल्यार बरो फाटल्यान रावून मुखार या आनी कोणी आसा जाल्यार सुरवेर एक दोन वेर आमी घेयता बसून आसली तुमच्या सुसंसारांत रावा नाकात तुमकां थोड्या रोसाक आपयलां आसतलें आनी थंय वचून एक दोन वोवियो म्हणजे जाल्यार आज म्हणले वोवी इल्लेशे जिखून धरचे पडटा तुमी आनी थंयसर वचून इल्लेशे वोवियो घालया आनी आमच्या लॉरेनाक आमी सर्व बरें मागया सैरानो वरा 8:25 जाल्यान 25 मिनिटांनी आमी मुखले वांटो आनी कार्य हांगासर मोग दिता आनंदे बापा आनंदे बापुता म्हणया आनंदे बापुता आनंद स्पिरी सांत रे विवा होकलेक बेसाव दिता सकड म्हणा आनंद स्पिरी सांत रे विवा होकलेक बेसाव दिता पयली संता कुरू दुसरें केलां ते साव म्हणा दुसरें केलां ते साव जेजून दिला बेसाव रे विवा आमच्या होकलेक जेजून दिला बेसाव रे विवा आमच्या होकलेक 12 पुरसा बायक 13 पुरसा राजू 13 पुरसा राजू कुर्सा सईत जेजू रे विवा होकलेक बेसाव दीत कुर्सा सईत जेजू रे विवा होकलेक बेसाव दीत वोवियो म्हणयेत यजमानीच्या हातान बंगारसो सोडो बंगारसो सोडो मोठो बोर वाडो रे विवा होकलेक बेसाव दिवंको माठो बोर वाडो रे विवा होकलेक बेसाव दिवंक मोठो बोर वाडो रे विवा होकले रोस लावंको माठो बोर वाडो रे विवा होकलेक रोसू लाव देवा बापा देवा पुता देवा स्पिरी संता कुरपेच्या दिसा होकल रोसाक बोसला वोवे संता कुरपेच्या दिसा होकल रोसाक बोसला रोसुसु कण दवरिला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा वोवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा रोसुसु कण दवरिला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा रोसुसु काढलो देडा वोळ्यासो उभे रावून पळिता पुत्र मोरयेसो ओवे वोळ्यासो उभे रावून पळिता पुत्र मोरयेसो रोसुसु काढला देडा वोळ्यासो उभे रावून पळिता पुत्र मोरयेसो ओवे वोळ्यासो उभे रावून पळिता पुत्र मोरयेसो मांडव साडून आरा
इलो कोयर सांजूस देन दिला दैर आज रोसू कोर Ove koir sansu zendilan deir azro sukoro. मांडो साडून आरा इलो कोयरो सांजू देन दिला दैर आज रोसू कोर Ove koir sansu zendilan deir azro sukoro. कानिगाले तेल मोनोकोपोली काढलो कुरीस वैंकोटीसो जेजू क्रिस वक्लेक बेसावदी Ove kuris vaikuti so Jesus Christ oklek besaudi. कानिगाले तेल मोनोकोपोली काढलो कुरीस वैंकोटीसो जेजू क्रिस वक्ले बेसावदी Ove kuris vaikuti so Jesus Christ okle besaudi. पावसुसु येऊन धरणी कायली शेळ दोनू तेंबे तेल हुकनेश आकानी गाल ओवे तेल दोनू तेंबे तेल हुकनेश आकानी पावसुसु येऊन धरणी कायली शेळ तीन तेंबे तेल हुकलेशा मात्या गाल ओवे शेळ तीन तेंबे तेल हुकलेशा मात्या नरलेल तेलावरनी तिळेल तेल मेल नजरेता केल्या सलिये काणी मात्या तेल ओवेशेल नजरेता केल्या सलिये काणी मात्या तेल आकाशी मोड म्हणून धरणी जाल्या शेळ नजरेता केल्या सलिये काज कानी मात्या तेल ओवेशेल नजरेता केल्या सलिये काणी मात्या तेल मोड म्हणून धरणी जाल्या शेळ नजरेता केल्या सलिये कानी मात्या तेल ओवेशेल नजरेता केल्या सलिये काणी मात्या तेल सकाळी कडली फुला संजेर बाबली Almau pavoli ai rosalagi Almau pavoli ai rosala Sakali kadli fula sanjer baboli Almau pavoli ai rosalagi सगळींच्या अंजा बडव्यानो अंगा तिके येया नाती कजार म्हणून आजाजे कोबार दिया Ove yeya nati kazar munon azoaji kobardia अंजा बडव्यानो अंगा तिके येया नाती कजार म्हणून आजाजे कोबार दिया Ove yeya nati kazar munon azoaji kobardi सरकार असल्याच्या चनो कसली तुमका तान नात दिता धन तुमका वपिसमेस Ove tan nat dita dhan tumka wapismis सरकार असल्याच्या चनो कसली तुमका तान नात दिता धन तुमका वपिसमेस Ove tan nat dita dhan tumka अप्रोसाची वाटली दावी गी उजवी पहिलो रोसू लायता होकले आवय तुझी अप्रोसाची वाटली दावी गी उजवी पहिलो रोसू लायता होकले आवय तुझी आंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी दोसू आवई पुसता रोसू होकले नीट बोस ओवे दोसू आवई पुसता रोसू होकले नीट बोस आंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी दोसू बापई पुसता रोसू होकले नीट बोस ओवे दोसू बापई पुसता रोसू होकले नीट बापई रोसू पुसता मोनान किती चिंता बोरे पण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक बापई रोसू पुसता मोनान किती चिंता बोरे पण मागता तुझ्या फुडाराक
ओवे चिंता बरेपणू मागता तुझ्या अप्रोसाच्या वटले मोती असो गोसू मोगासो रोसू होकले बाई बवजी सो गोसू मोगासो रोसू होकले बाई बवजी सो बाई बवजी रोसू पुसता मनाम किते चिंता बरेपणू मागता तुझ्या जिविताक चिंता बरेपण मागता तुझ्या जीविताक बाई बवजी रोसू पुसतात मनान किते चिंतात बरेपणू मागता तुझ्या फुडाराक अप्रोसाच्या वटले मोती असो गोसू मोगासो रोसू हुकले कुटमादारांसो वोवे गोसू मोगासो रोसू हुकले कुटमादारा बताच्या राशीर बसो नसा कवळो पेटागर मवळो आता रोसू लायता मवळो मोगासो मवळो आता रोसू लायता अप्रोसाच्या वटले मोती असो गोसू मोगासो रोसू हुकले मामी येसो वोवे गोसू मोगासो रोसू हुकले मैसूरच्या रायान माथ्या गाला पेटा रोसू पुसची उटा आमच्या हुकुलेक उटा आमच्या हुकुलेक मैसूरच्या रायान माथ्या गाला पेटा रोसू पुसची वेग्गी उठा आमच्या हुकुलेक ओवे पेटा रोसू पुसची उठा आमच्या हुकुलेक कुटुंबाक दिवसो मान कुटुंबाक दिया रोसू पुसची येया आमच्या हुकुलेक ओवे दिया रोसू पुसची येया आमच्या हुकुलेक आवय बापायन केल्लो उपकार फाल्या चिंतून पळे ओवे पळे आवय बापायन केल्लो उपकार फाल्या चिंतून पळे बकऱ्याच्या मसारसाचे फळे बहिणीन भाऊजीन केल्लो उपकार फाल्या चिंतून पळे ओवे पळे बहिणीन भाऊजीन केल्लो उपकार फाल्या चिंतून पळे कोडयेच्या पेंटेंत इकूंग घालां जिरे सकडैला बिरे उकले कुटाम तुझे ओवे जिरे सकडैला बिरे हुकले कुटाम तुझे दुकार पिकला आंबो मुळी गुंताच्यानी रोसा बसल्या राणी आमची वकालबाई ओवे चानी रोसाक बसल्या राणी आमची होकलबाई दुकार पिकला आंबो मुळी गुंताच्यानी रोसा बसल्या राणी आमची वकालबाई ओवे चानी रोसाक बसल्या राणी आमची होकलबाई गोवांसो उंडो तुपान तापयला मोगाना पयला यजमानीन कुटुंबाक ओवे तापयला मोगाना पयला यजमानीन कुटुंबाक गोवांसो उंडो तुपान तापयला मोगाना पयला यजमानीन कुटुंबाक ओवे तापयला मोगाना पयला यजमानीन कुटुंबाक सकाळी उठून दुबेक पोशेतली तिसऱ्या जांभयाक आशेतली ओकले आवय तुझी ओवे पोशेताली तिसऱ्या जाव्याक उकडेताली होकले आवय तुझी सकाळी उठून दुबेक पोशेतली तिसऱ्या जांभयाक आशेतली ओकले आवय तुझी ओवे अशेताली तिसऱ्या जाव्याक अशेताली ओकले आवय तू सकाळी उठून तोंडू दुजरी कुलशेखर सो विगार तुझे रेस्पेर करी ओवे जरी कुलशेखर सो विगार तुझे रेस्पेक्ट सकाळी उठून तोंडू दुजरी पक्ष कुलशेखर सो विगार तुझे रेस्पेर करी ओवे जरी कुलशेखर सो विगार तुझे रेस्पेक्ट करी काजाराच्या मटवान शीत काडू कांटी
मिरोण मारीत गांठी पोरवार एस्पेराक Vove canti mirvon marit ganti porvar esperak. काजाराच्या माटवान शीत काडूं कांटी मिरोण मारीत गांठी पोरवार एस्पेराक Vove canti mirvon marit ganti porvar esperak. आमच्या हितलांत फुल्ल्या ती पात उसवोदी हात पोरवार एस्पेराक Vove pat usvodi hat porvar esperak. आमच्या हितलांत फुल्ल्या ती पात उसवोदी हात पोरवार एस्पेराक Vove hat usvodi hat porvar esperak. अडा गलूं कैतो मासा गलूं शिरको मुकारी जाऊं दी चेरको आमच्या हुकुलेक. ओवे शिरको मुखारी सावंदी चेको आमच्या होकुले अडा गलूं कैतो मासा गलूं शिरको मुकारी जाऊं दी चेरको आमच्या हुकुलेक. ओवे शिरको मुखारी सावंदी चेको आमच्या होकुलेक गद्या गलूं सारे मेरे गलूं कोरे कोरडेलचे वारे होकले जीवाक बोरे. ओवे सारे कोरडेलचे वारे होकले जीवाक. गद्या गलूं सारे मेरे गलूं कोरे कोरडेलचे वारे होकले जीवाक बोरे. होवे सारे कोरडेलचे वारे होकले जीवा बोरे गुड्यागो सोनू आरो नडलो सोपू जोवळ्या भुरग्यांचो झोप आमच्या हुकुलेक. सोप जोवळ्या भुरग्यांचो झोप आमच्या हुकुल. गुड्यागो सोनारो नडलो सोप जोवळ्या भुरग्यांचो झोप आमच्या हुकुलेक. ओवे सोपू जवळ्या भुरग्यांचो झोपू आमच्या ओकुले बरी पॅन्टाच्या बोल्सांत मेळ्ळें एक नाणें जवळीं भुरगीं जाल्यार पिल्यात जोडचें कोणें. वोवे नाणे जवळी भुरगीं जाल्यार पिल्या जोडचें कोणें. पॅन्टाच्या बोल्सांत मेळ्ळें एक नाणें जवळीं भुरगीं जाल्यार पिल्यात जोडचें कोणें. वोवे नाणे जवळी भुरगीं जाल्यार पिल्या रुजय मारली गांठ मिलार जाले ठाव. जवळी भुरगीं जाल्यार मावळो म्हणटा पिल्या जोडता हांव. वोवे ठाव जवळी भुरगीं जाल्यार मावळो म्हणटा पिल्या जोडता हांव. तुळव्या भाशेन सुताक म्हणटात बाक पिल्यार जोडचें हाक ओकलेच्या कुटुंबाच्यांक. वोवे बाक पिल्या जोडचें हक अकलेशा कुटुंबातरांक. नवीन सेरी मुखार या. तांबडे कापड पिरी पिरी पिंता जितनाक चिंतून मिट्यो मारता ओकाल बाई. वोवे चिंता जितनाक चिंतून अकल आमचे मिठ्यो मारता. आमच्या इतल्यान बुडोवन जालो सोसो उतरा फुडें हांसो आमच्या व्हंकलेच. वोवे सोसो उतरा फुडें हांसो आमच्या हुकुलेचो. आमच्या इतल्यान बुडोवन जालो सोसो उतरा फुडें हांसो आमच्या व्हंकलेच. वोवे सोसो उतरा फुडें हांसो आमच्या हुकुलेचो. आमच्या इतल्यान केळम्यान काडला मोको निमाण्या दुवे काजार म्हणून आवो बापाय लागला दोको. वोवे मोको निमान दुवे काजर म्हणून आवेक लागला दोको. आमच्या इतल्यान केळम्यान काडला मोको निमाण्या दुवे काजार म्हणून आवो बापाय लागला दोको. वोवे मोको निमान दुवे काजर म्हणून आवे बापायक लागला दोको. सकाळी पोळे बाजून काडली नवी कायल बारी करता स्टाईल ओकले बहिण्यो तुज्यो. वोवे कायल बारी करता स्टाईल ओकले बहिण्यो तुज्यो. सकाळींची पोळे बाजून काडली नवी कायल बारी करतात स्टाईल ओकले बहिण्यो तुज्यो. बाली करता स्टाईल ओकले 18 वर्सांच्या बैलेक 6 महिन्याचो वायदो स्टाईल करचो कायदो होकलेच्या बहिण्याचो. स्टाईल करचो कायदो अकलेच्या बहिण्यास. देडियो दाखो मुड्डून केलो तासो वाईन आतांय मारतात लाईन होकले आवयक तुज्या.
लायन आतांय मारतात लायन होकले आवरीक तू सर कोणी बाकी आसात गी रोस पसूंक वाड्या घरांक एका उकास आमी दिता कोणी बाकी असल्यार विग्गी मुखार आपणा दयकर्न नाजाल्यार अक्रेस रोस देडयो हांगासर पुसतात फ्रेंड्स कोणी बाकी आल्यार विग्गी मुखार येत गोया वेचे वाटे कनेरीचे पीक म्हणा कनेरीचे पीक मुदी वयले तीक रे विवा आमची होकलबाई मुदी वयले तीक रे विवा आमची होकलबाई गोया वेचे वाटे हांत लोलो लेस हांत लोलो लेस पोवीत पोणालो बेस रे विवा तुझ्या काजारासो पोवीत पोणालो बेस रे विवा तुझ्या काजारासो तांब्याच्या त्या बाणा उदाक तापोईला उदाक तापोईला नौक आपोईला रे विवा आमच्या होकुलेक नौक आपोईला रे विवा आमच्या होकुलेक दर्याच्या लारा सत्री फुलय मोरा सत्री फुलय मोरा नौक आपोन वोरा रे विवा आमच्या हुकुलेक नौक आपोन वोरा रे विवा आमच्या हुकुलेक आमास्याच्या राती बोंथी बोरला काळो बोंथी बोरला काळो रूपान दिसता साळक रे विवा आमची होकलबाई रूपान दिसता साळक रे विवा आमची होकलबाई आवाळ्याच्या रुका कुवाळ्याची रोंपी कुवाळ्याची रोंपी वाट आसा सोंपी रे विवा होकले नौकुवेची वाट आसा सोंपी रे विवा होकले नौकुवेची बाई सरले तारू आदाळलें चिकला आदाळलें चिकला हात धरून हुकला रे विवा आमच्या हुकुलेक हात धरून हुकला रे विवा आमच्या हुकुलेक आलो आणि पालो सालांत एकठांय केलो सालांत एकठांय केलो रोसू पुसून जालो रे विवा आमच्या हुकुलेसो रोसू पुसून जालो रे विवा आमच्या हुकुलेसो नारळ फोडलो रोसा कोंबो मारलो मासा कोंबो मारलो मासा ओवियो मुळ्ळी बोसा रे विवा तुमकां पेग आसा ओवियो मुळ्ळी बोसा रे विवा तुमकां पेग आसा आरब्याच्या त्या गांवां रायाक म्हणटा शेक रायाक म्हणटा शेक आतां जाता अभिषेक विवा आमच्या हुकुलेक आतां जाता अभिषेक विवा आमच्या हुकुलेक रोसू पुसून जालो
फुगेटो फुटया फुगेटो फुटया बँडालास पान उठया विवा आमच्या हुकुलेक बँडावास पान उठया विवा आमच्या हुकुलेक. Yes, apanara para hukul baik apanara bigi apanara adarna apanara. Get tali odi asira no bawa pur bayan hukul baik kami Rose Pusla Club. Thank you, Busby Dhirti, Nami Amsha, Lorenak, Bore Magon, Vovio Vers Gaila, Palantangating, Titalia, Vovio Vers Mulyanke, Tangati Duperin Kurumania, Milavacha, Koite, Chinchich, Turu, Vovio Vers Gaila, Sumestang. Get to Muna, Sumestang. Why, Anig Voviashia, English Bashin, Tantiak, Muntate, Egg, Atanditate, Alayam Beremuntatumi. देवबरेंकरून टाळोते ना लांबका नाही उभे राहा सैरनो वैरिल फटाक या साथ ताका कॉन्सन्ट्रेट करना गात आता एक गडी आम्ही सेंगपेच्या जेवणाचे एक लहानशे मागणे आतांच करया कित्याक मागीर पेग दिल्या उपरांत धार्मीक रिती रिवाज बऱ्यो दिसनात भक्तीपणान आम्ही सेंगपेच्या जेवणाचेर आम्ही खणाचेर आता आशीर्वाद मागया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गीच्या दयाळा बापा लॉरिनाच्या रोसा संभ्रमांत एक कुटुंबा भाशेन इष्ट मंत्र कुटुंबादारा वाड्या घरा नवी सैरी आणि समेस्त आम्ही हांगासर जमल्या हांगासले हर एकल्याचेर तुझी आशीर्वादा आम्ही मागता आसतना लॉरिना पासत आम्ही विशेष रितीन तुका दिनवास पटयता. रोसा संभ्रमाचो दीस आसाच्या जिवितांत तुवें फावो केलाय जितना सांगता लग्न संस्कार आपणाक ते आयते जाला आसता बाकी कुटुंबा जिवीत होकलेक फावो कर म्हण आमी मागता. संतोषाचो गुर्तू जावन कुटुंबादारांनी हांगासर जेवण आसा केला. ह्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्यांचेर सेंकवेच्या मसमेस्तांचेर तुजी दाराळ आशीर्वादा वत हें जेवण चवल्या मारिफात मसमेस्तांक एका मनाची आनी एका काळजाची जायशें कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सैरान आमी बसया. जेवणाचेर आशीर्वाद मात्र जाल्लो आतां जेवण मागीर जाय दी जेवणा पयलें इल्लेशें भलायकेचें गाणगेचें मागीर जेवयचें थोडे बेटी काली जेवल्यार जायना काली कान गेल्यार जायना दोनी जायच्यो देखून भलायकेच्यो तुमकां हांगा दितात एक रावंड दितात मागीर कितले रावंडी आसा आनी थंय पळया आमचे कॉस्मिक्स अपूर्वेशें थंयसर कावंटर उक्तें केलां. एक रावंड उपरांत स्नॅक्स आनी कान गेल्या उपरांत थोडे बेटी काल करतात गी म्हळ्यार
आमच्या बाप कॅटरिंगाचे मस्त जण हांगासर आसात. महिमा कॅटरिंग हांगासर वडतांतले नवार्दीक तांचे काउंटरा बरोबर पळया बरें सुबीत आसात. आनी ते पाप भुरगे वेटर खाली कॅटरिंगाक येवनशे न्ही ते थोडे काम करतात, थोडे शिकतात, थोडे शिकून हांगेल्लें काम करया म्हण पार्ट टायमाक येतात. थोडे बेटी आमकां कॅटरिंगाच्या परत पळयतना कामागारांक पळयल्ले बरें जाता. तशें करनाकात, बलया म्हणनाकात, ते आमचे बरीच जायत गे. तांकां आमी ताळयो दिजे कित्याक कोत्ता की ते पार्ट टायम जॉबाक घेवनशे मस्त जाणां येनात तशें न्ही गी. आनी थोडे दुसऱ्या कामागेचे हांगा इल्लेशें राती इल्लेशें गळया म्हण येतात. देखून तांकां आमी रेस्पेक्ट दिवंक आसा. सुपरवायझरांक धरले, वेटरांक धरले आनी बऱ्या रितीन ते तुमकां सर्व करतात. स्नॅक्स आनी प्रकार घेवन जाल्यार उपरांत तो ग्लास परत्यान आमी पाटीन दिवया. उरले ग्लास थंय आसा ते दितात तुमकां. नातल्यार आज हांगा पियेल्या उपरांत ग्लास हांगा उडयलो जाल्यार तांकां बाबांनी कॅटरिंग आसता. ते 90 ग्लास जे म्हणटाना इल्लेशे कश्ट जातात न्ही गी. देखून सुदारसिया आमचें कार्य ओवर टू महिमा केटरर्स.
सर नो अगे सर लांचो स्पॉट गेम आसा तुम्ही बिझी आहात तुमच्या हातान ग्लास आसा तोंडान मास आसा पूण जाल्यार म्हाका इल्लेशें आयका तुम्ही मुखार येवची गरज ना तुम्ही बसले कडेच ओके आमच्या भारत देशांत आमची आयडेंटिटी दाखोवंक हांव कोण वा तुमी कोण म्हण दाखोवंक थोडीं कार्डां आसात न्ही ID कार्ड म्हणटात खंयची बरं आसात आधार कार्ड आसा व्हेरी गुड मागीर वोटर ID आसा व्हेरी गुड रेशन कार्ड आसा रेशन कार्ड पॅन कार्ड ड्रायव्हिंग लायसन्स पासपोर्ट व्हॅलिड डॉक्युमेंट पासपोर्ट ओके मागीर खंयचें कार्ड डेथ सर्टिफिकेट नाही ऐकू नका बर्थ सर्टिफिकेट जाता ओके बर्थ ओके आता हांगा ऐका खंयचेय कार्ड जाता खंयचेय कार्ड म्हळ्यार ID कार्ड न्ही म्हज्या गेमाक खंयचेय कार्ड जाता आता तुमचे लागीं तुमचें नाव प्रिंट जाल्लें नाव छापल्लें वा नाव आसचें खंयचेय एक कार्ड आसा जाल्यार फोटोय जाता मोबायलान फोटोय जाता वा हार्ड कॉपी जाता ATM कार्डार थोडे पटी नांवां आसतात क्रेडिट कार्डार नाव आसता जर तर तुमचे लागीं आतां आसा जाल्यार भायर काडा म्हाका दाखयनाकात जस्ट भायर काडा ओके की आसा जाल्यार फोटोय जाता वा हार्ड कॉपी जाता खंयचेय कार्ड वा खंयचेय एक डॉक्युमेंट तुमचें नांव आसल्यार जालें तातूंत दुसरें कालय म्हाका गरज ना गांव एड्रेस नाका ओन्ली नेम आसा जाल्यार दयकरून तुमी एक घडी थंय भायर काडच्याक विनंती करता कोणी आसात की हांगासर एकली बाय आसा पळय येट दी पळया हांवें गेम सांगता तांकां जायत गे हांगा विजिटींग कार्ड जाता आल्ल्यार विजिटींग कार्ड जाता नो प्रॉब्लेम तुमचें नांव आल्ल्यार जालें तातूंत जायत गे विजिटींग कार्ड सर आसूं दी ओके हांगा ऐका वेरोनिका डिसोजाचें म्हाका आधार कार्ड दिलां बरी सोबीत दिसताय तूं आनी सोबीत आय आमच्या बरें आधार कार्डाचे फोटो पळयल्यार आपळे धांवतात पूण तुजी बरी सोबीत आयली आमच्या ओके आतां गेम कालंगे म्हळ्यार आळे तेचें नांव करेक्ट बरयलां हांगा इंग्लिशान तें आसा इंग्लिशांत आसा जे तातूंत वेरोनिका डिसोजा आनी कालंगे करिजे म्हळ्यार तुमच्या नांवाचें स्पेलिंग तुमी लेख करिजे स्पेलिंग आहा पळय तुमी काउंट करिजे VERONICA हे वेरोनिका कितल्यांत 8 आसात आनी डिसोजांत 6 आसात ओट्टूक 14 अक्षरां आसात तिच्या नांवान 14च्या चड आसल्यार तुमकां प्रायज नातल्यार वेरोनिका बायक प्रायज जायत गे एक आमच्या बापा बेटई कोणाची नातल्यार पुरो म्हणून जायत गे आसात गी कोणी ओके सर कितले आहात 18 लेटर्स आसात स्टॅनी मार्शल डिसोजा 18 स्टॅनी 1 2 3 4 5 मार्शलांत 7 आसात 12 जाली डिसोजांत 6 आसात 18 ओके 23 2 आसात 23 3 आसात ते गाजानाचे 23 आसा ओके गी काल बता विनिशा समंथा कॉन्सेसो विनिशा 1 2 3 7 मागीर समंथा 8 15 कॉन्सेसो 8 सो 23 ओके जेरोम कुवेल्लो हे बारी उणें जालें आतां जेरोम कुवेल्लो आनी कांय सेर्सी जाता पीटर पाऊल काले मदें सेर्सिल्यार जायत जेरोम पीटर पाऊल सेबॅस्टियन डिसोजा धरल्यार जाता नातल्यार जायनाय 23 हांगासर एक कितल्या बाय 27 यबा कळलें नांवा मदें पळया हांगे वगैरे पळया 27 लेटर्स आसा म्हणटा ती तिच्या नांवान सगळ्यांक आतां आत्रेगात नांव कालय म्हणून न्ही नांव आसा मार्गरेट सिल्विया रफायल कुलासो केले तिका तू दिव्या न्ही आनी दिजेत म्हणना नाही हातून हांवें कन्सिडर करचें पडटा कित्याक म्हणल्यार तेजें नांव हांव मुखार तें बरयलां देखून बरयले उपरांत हांवें ताका प्रायज दिजेत ओके गी ओके मार्गरेट सिल्विया रफायल कुलासो 27 गी हांव लेख केल्यार परत्यान आतां 27 मिनट येता ताका नाका जायत गे कितल्या ताच्या गी चड आगे राव एक गेडी ओ काल करना गोत्तना आतां ओके येस सल्डाना एकच पटी कन्सिडर करता खंय आसा नांवा मुखार खंय आसा नेम म्हूण खंय बरयला नेम म्हूण बरयला हांगे नेम मुखार बरयला बट ही खंयची ID इंडियाचे जायचे इंडियाचे आसल्यार हाडतो तुका दिता हांव जायत गे ओके
या भारत देश अंत म्हणे वर्ड कान गेला आणि वडल कडला ना काल उलयना तुम्ही सांगला ना वय देखून इंडिया अंत आली इंडियाचे ID कार्ड सो असा जाल्यार तो वेट करता नंतल्यार 27 तिची इतली नांवां आली आता एक उडास येना म्हाका मार्गरेट बाईक आम्ही नंतल्यार प्राइज दिता पण वेट करया दट्टू एक कलंगी सत्यत आसा पळया लेट अस फाइंड आउट ओके असा जाल्यार तुम्ही येवी येत आम्ही एक 5 मिनिट्स दिवया कित्याक म्हण ताचे काही दुसरी कार्ड आसा जाल्यार वी विल वेट ब्रदर शुड वी वेट ना ओके मार्गरेट बाईक गेट ताळयो दिया पळया कमान एवरीवन ओके येस थँक यू आता नेक्स्ट गेम आसा व्हेरी गुड नेक्स्ट गेम हांगा ऐका सिंपल गेम काल गेम म्हळ्यार आमच्या कोंकणी संवसारांत हर एकल्याक नांवां मुखार एक आल्कूंत आसा सरनेम आसा खोराया केली म्हणटात नजरेता केली म्हणटात सोजां केली म्हणटात आनी मनशां केली म्हणटात मनीस तुम्ही मनीस म्हाका मात्र मनीस म्हणटात अशें मनीस वय आता इतल्या सरनेमा पैकी एक सरनेम हांवें म्हज्या मोबायलाच्या नोट पॅडार बरयला ओके की मोबायलाच्या नोट पॅडार एक सरनेम हांवें बरयला तुम्ही जस्ट गेस केल्यार जालें जायत हें बारी सादें सरनेम तुमकां हे तुम्ही वापरला आसतलें वा तुमकां हे मनीस मेळ्ळ्यात आसतले ह्या सरनेमाचे पळय गेस करा कोणाचे गेस करेक्ट जाता पळय तांकां एक प्राइज दिता पळय नव्या सैरांक एक पयलो अवकाश दिवया या काय म्हणतात की नवीन सैरीक खंयचे म्हणटात नजरेत म्हणटात काल येता अंगणांत आसा म्हणटा ताय गे तूं कॉन्सेसो म्हणटात ओके कॉन्सेसो नजरेत दटू सांग फर्नांडीस रॉड्रिगस वास पिंटो डिसोजा अल्बुकर्क थाउरो रॉड्रिगस लोबो डेसा दुनिया डिकुन्ना म्हणटात मडगांव फलकावो असा गे फलकावो आम्ही फर्स्ट टाइम ऐकूचे आसोंग पुरो ब्रॅक्स लोबो टॉरस कर्नेलियो ओके कर्नेलियो पिंटो अंद्रादे डिक्रूज हांव पलतोडी येता मस्करेनस ओके येता हर एक जाग्याक येता थाउरो ओके थाउरो मार्ता कॅस्टेलिनो मार्ता लॉरेन्साम खंयचे आसूंक पुरो डेसा कोण अल्कुंदगी डेसा कोणी नतले न्ही डेसा कोरिया पायस फेरावो सॉरी सर ओके हांगासर आल्ली एक अल्कून सांगा कुएल्लो डिसिल्वा सेरावो डिकास्टा काले कार्दोस cordeiro कंजे ये कंजे मोनीस अद्दी पळा एकल्यान म्हणी सांगले हांगा प्राइज ता कधी नाव मोनीस न्ही पनले निकला पनोली अल्बुकर्क सांतुमेर वेरी गुड सांतुमेर कले कुटिन्नो जाला असा ब्रॅक्स तुम्ही मिळेंगे तेंत फाइनल मिनेजस पटल्यान आल्ली नरोन्ना कले बुकेल्लो आनी काले बुकेल्लो इतले दिला पिंटो ब्रिट्टो मिरांदा सल्डाना सिक्वेरा मिनेजस ओके आणि एक जागो बाकी उरला येणे घेऊन कोण आहे ब्रॅक्स तिने मिळेंगे ब्रॅक्स कार्लो पत्रावो मथायस रस्किना सिक्वेरा वेगस फर्नांडिस मेंडोन्सा मोंतेरो मेंडिस मचादो
लोबो लोबो वाल्डर वाल्डर गागा लेडी गागा की गागा डिसिल्वा क्रास्ता सर सांगा डांतीस कुलासो येना आयलो येऊ नांगी कार्डोजा पिंटो क्वेल्लो बर्बोजा रोच ओके वेरी गुड रोच रेगो दांतीस दांतीस फुर्टाडो पसन्ना फॉन्सेको टेल्लिस पेरेरा पेरेरा ओके अराना अराना रोजारियो रोजारियो मोंटेरो रेबिम्बस रेबिम्बस वास मस्करेनस मचादो वेगस लसरादो रेबेल्लो सेराऊ मार्ता कार्डोजा ओके पुरो पुरो एक नाव एक सारखी जा पाहिल्या आणि हंगस सरसा माझ्या मोबाईलार बरयल्लें नोट पडके आसा व्हेरी गुड काले तसे हांव तें सर नेम तुमचें चिंतलें तुजें काड तुजे रिजल्ट म्हणून ओके ओके हांगासर म्हज्या मोबायलार हांवें नोटपॅडार बरयल्लें सर नेम आसा एकल्यान सांगलां दुसऱ्यांनी तुमी सांगलां हांवें आयकूना जाल्यार मुखार हांव कोणायकी फाटीं धाडिना REGO काल तें रेगो कोणे म्हणा मुखार वेग्गी मुखार फास्ट एकली हांगा बायल मनीस आसा ओके मॅडम या मुखार मुखार एकली आसा दुसरे कोणायनी म्हणा जाल्यार तुमी येवीत रेगो म्हणा जाल्यार वेग्गी मुखार येवेत मॅडम मुखार हांवें इने म्हणलें आयकलां दुसरे कोणायनी म्हणलां हांवें आयकूना जाल्यार या मुखार नो प्रॉब्लेम येस कोणाय नाव म्हण चिंता न्ही हांवें रेगो म्हण रिपीट केल्लें इचे तावन मात्र मॅडम तुमचें नाव तूं रेगो तूं व्हेरी गुड तिका म्हळ्यार एक बेजाराय जाली कोणी सांगाना ते हांव म्हणी सांगता म्हणून विणा बायक एटी गट्ट दोन ताळयो दिया म्हणा कम ऑन एवरीवन एक प्राइज मार्गरेट बायक गेला आणि एक प्राइज विणा बायक गेला गव्हर्नमेंटानी बायल मनशांक दिला आम्ही तुमच्या हांगा ओके गे विणा बाय थँक्यू तुमकां प्राइज हांव मागीर दितलो ओके हांगा हांगा आयका व्हेरी सिंपल आमच्या पंपेलांत एक पंपेल फ्लायओव्हर आसा गोतागे तुमकां कितली वर्सां जाली 10 वर्सां 10 वर्सां बांदून जाली बांदून की 10 वर्सां जाल्या आमकां गोतागे तुमकां चड जाल्या न्ही आतां ते नाका कितली वर्सां जाली नाका आतां गेम घालें म्हळ्यार हें पंपेल फ्लायओव्हर इनॉग्रेशन जाताना तुळू पोद आयिल्लें गोतागे तुमकां खंयचें तें पंपेल बले ओके आता गेम घालें म्हळ्यार तुमकां हांव मायक दिता दुसरें कांय सांगूंक ना दोनूच शब्द सांगूंक एकच दम मार अशें दम काडचो न्ही दम रावचोय न्ही दम रावच्या गिंगड अर्था जायत की एकच दम मार दोनूच शब्द सांगूंक काले पंपेल बले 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 इतलें सांगल्यार जालें कोणा असो दम रावता सॉरी दम रावता म्हळ्यार घडत न्ही वय कश्ट दम रावचो म्हणल्यार न्ही कोण सांगता मुखार जे म्हणना हांव मायक तुमच्या लागींच दिता काल तितलेंच सांगूंक दुसरें काय न्ही तुमी कांय काकूल तिचो तेरसो सांगूंक सांगले बरी करनाकात जायत की सिंपल दोनूच शब्द काले पंपेल बले एकच दम मार चड बोटींग कोण सांगता कमॉन कोण सांगता कोण सुरू करता कोण येनात आळे हांगासर एकलो सर आसा व्हेरी गुड आम्ही विल्फी नायटान मेळ्ळ्या सराक उडास आगी गुर्तू ना म्हाका उडास आसा व्हेरी गुड ओके हेरी ठेरी पदांत आमच्या सरान बारी बरें तें एक्ट केल्लें आतां सर म्हणटा पंपेल बले म्हणटा नव्या सैरां पैकी पळय प्राइज कोण व्हरता रेडी 1 2 3 स्टार्ट पंपेल बले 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 पंपेल व्हेरी गुड गट्ट थाळयो दिया बळे आमाने सांग 27 टाइम्स सांगला तानी व्हेरी नाइस ओके कोण सांगता आता वेरोनिका बाय नाकागी पंपेली नाका हांव बाजपेत रावता म्हणटा ती ओके नेक्स्ट कोण विकी कितें आते कम ऑन फास्ट कोण सांगतात तुम्ही सांगतात की पुत्तूरतान एकलो मानेस्त आयला पंपेल जाऊन आयला तो वय पळया दाखयटी सारया रेडी 1 2 3 स्टार्ट
Pampuel bale, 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 Pampuel bale. 22 times. No problem. ताली येऊ दीजे तुम्ही. Come on. की त्यामुळे त्यांनी भाग घेतला. कोणा दुसरे कोणात? बाबा म्हणताय की तू म्हणताय की नाही ना तो म्हणा ना म्हणता ओके आणि कोणी फास्ट कम ऑन कोणात आमचं ऐकलं तर नटम करायला व्हेरी गुड तुमचं नाव रोबन व्हेरी नाईस नेम रोबन रेडी 1 2 इंग्लिश वाय फॅनस आवाज असा ओके रेडी 1 2 3 स्टार्ट Pampele bale, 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 pampele bale. No problem. 24 times. Roman get tali udi abala. Come on, very good. Yeah. Anyone else? Come on. आता ಏನ್ ಕಾಲೆ ಪಂಪೆಲ್ಲ ಅಂತ ಕಾಲಿ ದದ್ಲೆ ಮುನಿಸ್ ಮಾತ್ರಿಗೆಲ್ಲೆಗಿ ಬಾಯಿಲ್ ಮುಂಚೆ तुम्ही ಎದ್ದೊಳಸೋ ನನಗೆ ತಂದುನು ಸಂಗ ಬಳೆ ಆಳೆ ಹಂಗೆ ಸರಿಕ್ಲಿ ಬಾಯಸೋ ವೆರಿ ಗುಡ್ ಓಕೆ ಯೆಸ್ ಸೂಪರ್ ಓಕೆ ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ Pampel bale, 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 pampel bale. 25 times. Very nice. Okay. Very nice. आणि कोणी असतात की आणि कोणी हंगे सरली मुखारली काय बियतात काय गणिताचे वडले सहित एक लेक्का दिल्ले बरी करतात इतले सुलाभ खाली 2 शब्द सांगून कसचे 2 शब्द कोण असतात विकी कम ऑन थोडी प्रमोती दुत्त पंपेल बले ये खाले रोजार मैसो तेर्स बेटेले बरी अंगा म्हणा जे अंगा कोण असतात नतल्यार आम्ही सर तुमचे नाव किती अनिल सल्डाना कोण असतात ओके कोण असा थंय एकलो तरणाटो सांग एकलो असा पळय मुखार येता येस हांगा आतां साऊंड बॉक्स मुखार इल्ले सायडीक रावया जायत ओके येस तुमचें नाव रितेश ओके रितेश रेडी 1 2 3 स्टार्ट Pampel bale, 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 pampel bale. तसे व्हेरी गुड हंगा सर इल्ले सडात हंगेले एनर्जी सडाके येने जायत गे ओके रेडी सर तुमचें नाव कॅन्यूट ओके रेडी 1 2 3 स्टार्ट Pampel bale, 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 pampel bale. Very nice. Any guesses? 32. Very nice. Canute. Okay. आणि कोणी आदगी फास्ट कोणी आल्यार तांकां आमी प्राइज दिता बेगी हांगा एक लोगे म्हणा आता कॅन्यूट आयल्या उपरांत ये मुखारे कांय प्रॉब्लेम ना कोणी आदगी जॉस्विन ओके ओके वेरी नाइस जॉस्विन तुगे गावकास ओके रेडी 1 2 3 स्टार्ट Pampel bale, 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 pampel bale. व्हेरी गुड लास्ट 2 पान पळे जाले आतां ते लायक ना आमकां नो प्रॉब्लेम ताके गेट थाळी होती आपणा ओके लॉरेन आयथ जाल्यार दैकन ताका एंट्रन्स जाल्यार तूं म्हणटा की सॉरी बंगारा सॉरी पळोवन हांवें नांव कालें तुजें क्रिस रेडी कालें सांगाचें Pampel bale. Very good. Okay. Shabas. Ready? 1 2 3 start. Pampel bale, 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 pampel bale. Superb. Chris, congratulations. 19 times सांगला ताणे जाल्यार म्हणना 19 टाइम्स दॅट्स व्हॉट इतल्या जाणां पैकी म्हाका खुशी जाल्लें काल म्हणल्यार एकलो भुरगो म्हणी मुखार आयला ताका गट्ट ताळयो दिया बळा आमच्या भुरग्यांनी मुखार येजे सैरानो ऐका नातल्यार दुसऱ्या समर्थचे भुरगे मुखार येतात देखून हांवें म्हणचें आमच्या भुरग्यांनी मुखार येजे असल्या कार्यांनी डान्स गी पदांगी असल्या तांकां धाडा तुमी
बसले कडेच बसय नागात आमचे भुरगीं इल्लीशी भायर येजे क्रिस व्हेरी नायस हॅपी फॉर यू गट्ट दोन ताळयो दिया आपल्या या तरणाट्या कम ऑन या बरें सर न्हू हांगासर येदोळ 32 टायम्स म्हणा आमच्या कॅन यू टू द टून ताच्यागे चड म्हणजे कोणी आल्यार एकल्याक अवकाश ना जाल्यार 32 म्हणल्यार कॅन यू द टुकूस आमी प्राइज दिता कोणी आसात की एनीवन आमचो दुबईतान एकलो फामाद कार्यनिर्वाहक आयला वर्णन म्हण पळय हे मुखारी कमान येस वर्णन एक अप्रतिम कार्यनिर्वाहक पन्ले दालाबजी इर नल्पने मुट्टड ಇಲ್ಲ ಬಜ್ಜೋಡಿ ಹಿಡಿದು ಪಂಪೆಲ್ಲಿಗೆ ಮುಟ್ಟೋಣ ಓಕೆ ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಪಂಪೆಲೆ ಬಲೆ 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 ಸೈತೆ ಬೋನ್ ಓಕೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವರ್ಣನಗೆ ಗೆಟ್ಟು ತಾಳಿಯೋದಿ ಆವಳ ಕಮಾನ್ ಎವ್ರಿವನ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ದೇವರಿಗರು ಹಂಗೆ ಸರಿ ಆ ಗೇಮ್ ಸೋ ವಿನ್ असात गे ನೀವು ಕಾದ್ಗೆ ना ओके हंगा सर एक आमच्या दोनी दटुने बरें सिग्नल दिला सिग्नल खालें म्हळ्यार कोणाय की त्या काउंटर लागी वचचें जाल्यार सीदा वचचें गे एमसी जाय कोण वचोगे सीदा थंयसर वचचें दार नातलें बार उक्तें आसा वी हॅव लॉट ऑफ मॉकटेल्स एंड कॉकटेल काउंटर्स देखून तुमकां खंयचेय पसंद येवचें आसा जाल्यार दयकन तुमी ते स्वीकार करच्याक विनंती करता होकलबाय संगत एक डान्स आसतलें ते डान्सर दयकन तुमी रेडी जावचें वेळ पाड करनाकात खंय आसल्यार तुमी एक गडी भर मुखार वचचें हॅव यू रिसीव द म्युझिक काय लागे ओके वेगी लॉरेन दयकन तुवें रेडी जाल्यार एक गडी भर आमच्या एंट्रन्स लागी येवचें या गेम हांगासर आमी रावयताव आमच्या कॅन यू द टून या गेमाचे प्राइज मारला ताका गट्ट दोन ताळयो दिया आपल्याक कम ऑन एवरीवन ओके लास्ट गेम दादल्यांक आनी स्त्रियांक दोगांयकी हातून भाग घेवयेत कोणा लागीं तुमची पयशांची पर्स आसा जाल्यार दादल्या लागीं वा स्त्रिया लागीं तुमची पर्स आसता वॅनिटी बॅग म्हणटात पाउच म्हणटात वा पर्स म्हणटात आसा जाल्यार ती भायर काडा कम ऑन क्विकली फास्ट या दादल्यांची पर्स आनी स्त्रियांची वॅनिटी बॅग वा पर्स पाउच आसा जाल्यार दयकन तुमी ती भायर काडच्याक विनंती हांव करता ಆತ್ಮೇಲೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಮಾಕ್ಟೇಲ್ ಮತ್ತೆ ಕಾಕ್ಟೇಲ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಅಲ್ಲಿ ಜ್ಯೂಸ್ ಮಿಕ್ಸ್ಡ್ ಮಾಕ್ಟೇಲ್ಸ್ ಇದೆ ಮತ್ತು ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್ ಮಿಕ್ಸ್ಡ್ ಕಾಕ್ಟೇಲ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ತಮಗೆ ಯಾವ ಕೌಂಟರ್ ನಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಯಾವ ಡ್ರಿಂಕ್ಸ್ ಬೇಕು ಅದನ್ನು ತಾವು ಪಡ್ಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಸರ್ तुमची पर्स बाहेर काढा 1 मिनिटांनी आम्ही तुमका हांगासर गेम कितें म्हण सांगता ओके सैरनो हांगासर एक अपूर्व असो गेम आसा लास्ट गेम ऑफ द डे गेम खालेंगी म्हळ्यार तुमच्या पर्सांत पैसे कोणाचे चड तांकां गे प्राइज न्ही कोणाच्या पर्सांत चड कुडा आसात पळय तांकां प्राइज दिता कुडा म्हळ्यार घाले जिजून म्हळा बापाच्या घरा जायती कुडा आसात म्हाका गंजे तुमकां गंजे गुत्तना ओके कंपार्टमेंट्स विथ जिप और विदाउट जिप ब्लेड काडून लुवी नाकात आता कंपार्टमेंट चड करनाकात क्विकली सांगा दादल्यांचे जाल्यार दादल्यां प्राइस एकच प्राइस मात्र स्त्रिया आणि दादल्यामध्ये एकच प्राइस कम ऑन या 10 कंपार्टमेंट्स हत्तू तुमचे हत्तू एकच वर्ष घेऊन म्हणून ताची दागी 10 लेख करा करेक्ट लेख करा 10 कितले आत पूरा लेखन नाही पूरा लेखन 8 कुडा ओके 8 कुडा आसात वेगी कम ऑन या 12 16 लेडी म्हणटा हांगासर एकले 16 कुडा आसात गे 16 कम ऑन क्विकली फास्ट 16 जागी चड आगी लेख करा हांव हुकलबायक एक स्वागत करता हांगासर लॉरेन तुवें खंय आल्यार एंट्रन्स जावन मुखार येवचें ओके 16 कुडा आसा कितें घाल पता ओ कॉइन नाही बंगारा कंपार्टमेंट्स बाप तो कॉइन लेख करनायला पर्सांत कितले कॉइन आत पळय ते अन्नायला पाप ताका इल्लेशें कन्फ्युजन जालें गे म्हणून ओके या 16 जागी चड आत की 16 अन्नेतात गाडयेर आके पर्स गाडयेर आत के हाडून गेले अंत आसात की कितले आत 18 18 कुडा आसात 18 कुडा येस 18 कंपार्टमेंट्स आसात दयकन ताच्यागे चड आल्यार तुमी वेगी मुखार येवेत
कितल्यात सर कितल्यात 12 12 नाही ಹಂಗ 18 ಆಕೆ 18 ಓಕೆ 18 ಲॉरेन रेडी की पता रेडी की प्लीज प्लीज वेळ चलो ओके सेरेनो हुकल बायपे झाला या सुबीत वेदिकेच्या ग्लोरीना या वेदिक स्वागत करूया गट्ट दोन ताळयो दिव्या हुकल बाय या वेदिक येता आम सुमेईसांच्या ताळी आवाजान बँडाना दान हुकल बाय येता आमचे मदल्यान एटी प्राइज पावे आपण हुकलेच्या हातान प्राइज सरनो अगसर तुमके कळवणे तुमच्या खुशी वर्ताव लॉरेन आणि जितन करया आमचे रेस्पेरचे मीस परवा 30 तारीखेर सोनवारा 5:45 5:45 कॉर्डेल इगर्जेंत आसा ताचे उपरांत 32 वरांरे लग्नाचो संभ्रम कॉर्डेल इगर्जेच्या हॉलांत हुकलबाई 4 वरांरे या घरांत रेस्पेराच्या बेसामाक उबे जाता एक बस रेस्पेराक वेचे एक वाहन हांगासर 4:45 4:45 बाई सरता आणि एक हॉलाक वेचे संभ्रमाक वेचे बस 6 वरार बाई सरता तुम सुमेईसांग मोगाचे आणि वत्तायचे अपवणे वी हॅव द नप्शल मास ऑन 30th November Saturday sharp at 5:45 at Cordell Church of Loren and Jithan. Soon after the nuptial mass we have got wedding celebration sharp at 7 o'clock and the bride gets ready for the nuptial blessings at 4 o'clock and we have got 2 buses. One is at 4:45 to the church and one more at 6 p.m. to the hall. Thomas Maysang Magache and Wattash Apone Pail prize Margaret by Vigyud Chantwe Mukaram Shay second prize now we saw Rego by Veena by they can Mukare Balanda can the Mukaram Shay can you to the truth to Mukaram Shay and the last game or so Angasir away Parsachi Atra kuda island Tachaki Serdadgi by Mukare prize Kanya नान 18 सर मुकरा देखन 18 गुडा आली तुमच्या परसांत लगी रहा कैन यू डू दैट टू 18 गुडा हेनरी सर मुकरा लेक करी जाएगी पर्स लेक करी जाएगी अबे नाका तुझे बात ये नहीं आऊंगा हम सो कैन यू टू मिसिंग सॉरी सर प्लीज हियर ओके थैंक यू लगी रवा एक फोटो काढया सेरेनो हांगा सर एक स्पेशल एंट्री आसा आणि ती आसा हांवें दोळसू सांगाचे म्हणना या टाइमार स्पेशल एंट्री कोणाची आसूंक बरो होकलेची गी होकल आयला ओके वी हैव गॉट स्पेशल एंट्री बाय द ग्रूम इटसेल्फ none other than Jithan Korea come on clap you know everybody clap taglio Vamos con el ritmo, cintura, rodilla, el piso va a salir. Vamos con el ritmo, cintura, rodilla, el piso va a salir. Thank you. Jithan एक मुगा सबक काढणं येला खरा दिसाई बक्को दिला दाने आज एक बक्को देऊन कसा पण एक मगान दी बळा मगान तितलं मगान नाही आणि की मगान तसे व्हेरी गुड ताळी दिया सेरेनो हांगासर एक ल्हानशें डान्स कार्य आसा हांगासर डान्स 5 मिनिटांचे म्हणा पण इल्लोसो वेळ जाला कोणी हांगासर प्रायवंत आसात म्हाका वेळार जोविजे मनशां आसात तुमी अनऑफिशियली सीदा जेवणाक वचेत म्हाका रागा नाकात कित्याक म्हळ्यार वेळ जाला पण ह्या डान्सा खातीर कोणी पळोवचें आसा जाल्यार तुमी हांगासर रावयेत
कोण पता डान्सर ते विग्गी मुखार या आणि अंके एक मुखार एक जागो देऊया आपण एक 2-4 मुखार गेला 2-4 मुखार गेला किंची म्हणी एक ओके कम ऑन जितन and लॉरेन मुखार बसा विग्गी कम ऑन ಎಸ್ ಆತ್ಮೀಯರೇ ಯಾರಿಗಾದ್ರೂ ಹಿರಿಯರು ಸಣ್ಣ ಮಕ್ಕಳಿರುವವರು ಆರೋಗ್ಯದ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ ತಾವು ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗಲೇಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳುವವರು ತಾವು ನನಗೆ ಕಾಯುವ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ ಅನ್ऑफिशियली ತಾವು ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗಬಹುದು आम्ही उदाक दिवना जेवणा पण दैकन कोणी प्रायवंत आसात तुम्ही राखची गरज ना एक डान्स असा हांगे सरात आम्ही पळोवन येवया डान्सर्स रेडी गी shall we play the music मागे सिग्नल दिया yes okay come on yeah play तू जो रूठा तो कौन हंसेगा तू जो छूटा तो कौन रहेगा तू चुप है तो ये डर लगता है अब ना मुझको अब कौन कहेगा तू ही वजह तेरे बिना बेवजह बेकार हूँ मैं तेरा यार हूँ मैं तेरा यार हूँ ये भी न जाने वो भी न जाने नैनों के रंग नैना जाने मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा हवा में होके मलंग जग की कोई रीत न जाने मैं तो बस तेरी हुई दीवानी मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा हवा में होके मलंग छोड़ा ही घर बार मेरा ओ मखना वे मखना तू ही है संसार मेरा ओ मखना वे मखना ये पागल सा है प्यार मेरा ओ मखना वे मखना मैं छोड़ा ही घर बार मेरा ओ मखना छोड़ा ही घर बार मेरा ओ मखना वे मखना तू ही है संसार मेरा ओ मखना वे मखना ये पागल सा है प्यार मेरा ओ मखना वे मखना मैं छोड़ा ही घर बार मेरा ओ मखना जो न करना था करगी मैं भी कित जाके मर गई जो न करना था करगी मैं भी कित जाके मर गई अच्छी खासी चटनी चंगी खानी बावड़ी होगी मैं घानी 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 Slow it down ओ एक तेरे संग यारा अख लड़ने लगी अख लड़ लड़ के आगे बढ़ने लगी एक तेरे संग यारा अख लड़ने लगी अख लड़ लड़ के आगे बढ़ने लगी ओ तेरे दिल के इशारे ये तो पढ़ने लगी अख लड़ लड़ के आगे बढ़ने लगी ओ मुंडा जिद पे अड़ा ओ तेरे पीछे पड़ा ओ मुंडा जिद पे अड़ा तेरे पीछे पड़ा मेरे नाल कर ले जरा दिल देना दिल लेना दिल देना दिल लेना है सौदा है सौदा है सौदा करा करा है सौदा करा करा देख लख लख परदेसी girl ain't nobody like my desi girl देख लख लख परदेसी girl सब तो सोनी साड़ी देसी girl who's the hottest girl in the world my desi girl तुम कल गाई के she rock your world my desi girl मैं डालू ताल पे भंगड़ा तू भी गिद्दा पाले चल ऐसा रंग जमा दे हमके बने सभी मत वाले मन कहे कि मैं ले आऊं चांद और तारे सारे इन हाथों पर मैं चांद रखूं इस मांग में भर दूं
कोर्स पे जब है आई, येलो येलो बड़ी सॉलिड मस्ती छाई। हेलो हेलो टू मच है तुमने लगाई, येलो येलो कंट्रोल करो मेरे भाई। छन छन बोले अमृतसरी चूड़ियां, रात बड़ी है मस्तानी तो दिल भर जानी, कर ले गल्ला घूड़ियां। मी देतो लिल्ली जाताना लिल्ली, सगळ्यांनी रे दिसता पडून मुझेच लिल्ली, अल्ली इल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆನ ಕುಡೇರೆ ಬಲ್ಲಿ ಮಿದೆತು ಲಿಲ್ಲಿ ಸಾಕ್ತಾನ ಲಿಲ್ಲಿ ಸಗ್ಲ ನೀರೆ ದಿಸ್ತ ಕೊಡು ಮುಜೆಸ್ ಲಿಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆನ ಕುಡೇರೆ ಬಲ್ಲಿ ಮುಜೆಸ್ ಲಿಲ್ಲಿ. ಓಕೆ Sereno edulusu agasuru वेळ झाला पण हांव विनंती करता डॅडी आनी मम्मी एक गडी भर मुखार या. वाड्या सुगुरकार श्रीमान लियो दट्टू तुवें कई आल्यार एक गडी भर फुडें येवचें आनी हांगासर आशिल्ल्या सुमेज तांक घरचे येजमान आनी येजमानी तर्फेन जेवणाक उदक दिवचें तुवें स्विकार करच्याक विनंती करता. वाड्या सुगुरकाराम श्रीमान लियो सर हांगासर आसा जाल्यार एक गडी भर तुमी फुडें येवच्याक विनंती आसा. सादगी लियो दट्टू ना ओके घरचो यजमान आसा लियो सर एक गडी भर मुखार येवच्याक विनंती करता. घरच्या यजमान येजमानी तर्फेन जेवणाचे उदक तुमी स्विकार करचें. समेसन तर्फेन यजमान आनी यजमानी जेवणाचे उदक आमच्या गुरकारामाच्या हातान घट्ट ताळयो दिया सैर्यानो. सोमेस्तांक जेवणाक उदक आयलें तुमकां तें पावलें म्हणटात गी. देव बरें करूं. एक गडी भर आमच्या नव्या सैऱ्यांच्या हातांत जेवणाचे उदक तुमी दिवचें. पप्पा आनी मम्मी मुखार आसा. लॉरेन तुवें पयलें नव्या सैऱ्यांक आनी येवचें आनी तांकां जेवणाक आपण व्हरच्याक विनंती करता. घट्ट दोन ताळयो समेसन तर्फेन आमी दिवया. नव्या सैऱ्यान जेवणाक उदक आयलें म्हणटात. सैऱ्यानो दोन नॉन वेज काउंटर आसात. एक या कुशीक आनी एक या कुशीक आनी एक वेज जेवणाचे काउंटर हांगासर आसा. लॉरेन आपण व्हरपळ्या दहीकर्ण. बरें सैऱ्यानो हांगासर आमचे हॉकलबाय नव्या सैऱ्या जेवणाक आपण व्हरता. ह्या संभ्रमाच्या वर्तांत सांगादिल्ल्या समेस असो आमी उपकार बावडता. ह्या कुटुंबांतावन अंतरलेल्या सर्व सांद्यासो आमी उडास करता. प्रत्येक रितीन हॉकलबाय लॉरेन ताच्या डॅडीचो कुटुंबादारांचो हांगासर आशिल्ल्या समेस असो उपकार बावडता. बाय आनी भावजीन ह्या कार्याक जायतो सांगात दिला तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या पोदोन मोदोरनेंक सर्व कुटुंबादारांक आनी काजिन्सांक नव्या सैऱ्यांक अपूर्बाचे डान्स केल्या सर्व ताच्या फ्रेंड्सांक आनी काजिन्सांक देव बरें करूं म्हणटा. देडयो जावन सांगात दिल्ल्यांक अपूर्बायन आमी उपकार बावडता. आयच्या दिसाचे कॅटरिंगाची वेवस्था केल्या. महिमा केटरर्स डेकोरेशन्स आनी इव्हेंट सोबयला. रोज अरेंजर्स आनी सांगतस शारोन लाइट्स अँड साउंड्स आयच्या दिसाची साउंड सिस्टमाची वेवस्था तांणी सदर केल्या. डीजे ग्लेसन आसा हांगासर सुमधुर संगीत दिवच्याक. रॉयल ब्रास बँड अल्लीपादे बंटवळ अपूर्बान बँडाचो नाद आमी आयकलो. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयचें कार्य युट्यूबार लायव्ह आसा. डेल्सन मिडिया आनी आयच्या दिसाचे यूट्यूब लायव्ह दिला. प्रज्वल्स ट्रू फिक्स फोटोग्राफी अँड व्हिडिओग्राफी वी आर थँकफुल टू यू. आयच्या दिसाची फोटो आनी व्हिडिओग्राफी ताणें हांगासर सदर केल्या. कॉकटेल अँड मॉकटेल काउंटर बाय कॉस्मिक्स तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्याक हजर आशिल्ल्या समेस जो एका सुत्रान उपकार बावडटा. हांव आसा MC नेल्सन मॉनीस. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जवान जावन सिदा वचनाकात कार्याचो दबाजो इल्लोसो दोरतो करया. बायलां नास आमी सांगाता नाशया.
Nani kila shazana so mukara bla. Come on everyone. Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, everybody, Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, everybody. तंतले थोड्या कोंबडे मेवले तांचे बरे जाव पूण एकले उरला अंजल चिडून डायना ताचे नाव
देखता ताका हरत्या गुडान बोरता फुगासा हो गायना म्हज्या मोगाचे गायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाल्या कोंबऱ्या केसांचे सुंदर सारखे रुपाचे भांगरा सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे संक्रमेताचे गायना म्हज्या मोगाचे गायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाल्या कोंबऱ्या केसांचे सुंदर सारखे रुपाचे भांगरा सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे संक्रमेताचे Western stragar saun, kitak wetai taun, tuja mogan boyoy tahawaun. Mogan zaite baye korta kedna hasta kedna rorta, kunte tuvena avren soz moche korta. Moga tu muje suk, morta moga suruk, topan astot tu lagona makabuk. Aso mokkelo lo puro taunta koshe haka doru dorian lotor oita moga chitaru. Come on! Paina doleita modon bestens molle, monsos mora poya he ragar pulle. Tu bhau lagta hai koda koi pod pulle, he maka poton poton kalis poton hatta kusolle. Paina doleita modon bestens molle, monsos mora poya he ragar pulle. Tu bhau lagta hai koda koi pod pulle, he maka poton poton kalis poton hatta kusolle.
खुशी जाता सांगूं कथा बरी खबर पावसा आदी बेगीन सासा म्हजें काजार खुशी जाता सांगूं कथा बरी खबर पावसा आदी बेगीन सासा म्हजें काजार व्हंकल सोबीत तिचें नांव येलीस वळख तिची सांगूंक चलीस गल्ला मिशांगार ताचो भाव पोलीस बापूय ताचो दुकर पेरीस व्हंकल सोबीत तिचें नांव येलीस वळख तिची सांगूंक चलीस गल्ला मिशांगार तिचो भाव पोलीस बापूय तिचो दुकर पेरीस खुशी जाता सांगूंक कथा बरी खबर पावसा आदी बेगीन सासा म्हजें काजार खुशी जाता सांगूंक कथा बरी खबर पावसा आदी बेगीन सासा म्हजें काजार काजार म्हजें आदल्या रितीचें नेस्ता नेसान परबू जातीचें शीत पळो जेवण लोकांक रोसाचें काजरा दिसा उंड्या मासाचें रेस्पेराचे मीस जाता सुकले घेवन कंट्री बँडार येता सोलोन बाराय गेडे फाटल्या म्हज्या येत नासोन दामास्काची सत्री धरून रेस्पेराचे मीस जाता सुकले घेवन कंट्री बँडार येता सोलोन बाराय गेडे फाटल्या म्हज्या येत नासोन दामास्काची सत्री धरून खुशी जाता सांगूं कथा बरी खबर पावसा आदी बेगीन सासा म्हजें काजार खुशी जाता सांगूं कथा बरी खबर पावसा आदी बेगीन सासा म्हजें काजार बेश्टें दाकर जावन कित्याक बेताय जावन तुज्या मोगान खंय वयता हांव बावन मोगा जायते बाये घडटा केन्ना हांसता केन्ना रडटा केन्ना तुवें हांवें सद म्हजें पडटा मोगा तूं म्हजें सूख म्हणटा मोगा जोर गोपान आसतोन तूं लागून म्हाका पड असो मोग केलो करून डोंगर कशें नाका करून दर्या लुटून वयता मोगाचें तारून फायल्यान दोलयता म्हणून बेश्टेंच म्हणलें मोग समजोन हांव तें ते रागार फुल्लें तूं बावलाक काय कोणाक कोणाक फुल्लें हें पटोवन पटोवन काळी सुटून हात दाखोवन चल्लें फायल्यान दोलयता म्हणून बेश्टेंच म्हणलें मोग समजोन हांव ते रागार फुल्लें तूं बावलाक काय कोणाक कोणाक फुल्लें म्हाका पटोवन पटोवन काळी सुटून हात दाखोवन चल्लें म्हाका जाल्लें तें जावन म्हज्या गोडा सोपाव म्हाका सोडशी तर जीव दितलो हांव म्हाका बुलयलो मोग जालो गेले अजून हॅलो हॅलो बड्डेडी बॉयज खंय आसात रे थेक थो आमी दोगी शेजारा वेतां काजारा बायल भुरगीं ती रोसाचेरी येवनात जरा केन्ना तरी शेजारा जाल्यार काजरा सगळीं आमची पप्पा बाबा वेतां त्या घरा आमी दोगी शेजारा वेतां काजारा बायल भुरगीं ती रोसाचेरी येवनात जरा केन्ना तरी शेजारा
खजाना काय को बंद किया हमले के पीछे है ताला खुशू कहाँ से मैं साला लाला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लाला का टाका पीड़ा है मौजे उड़ाती है मेरी मुझ मार गए ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की टूट बजा कर ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की टूट बजा कर हमले के पीछे है ताला खुशू कहाँ से मैं साला लाला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लाला का टाका पीड़ा है मजे उड़ाती है मेरी मोहब्बत की कुछ मार के ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की टूट बजा ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की पट्टे कट्टे उल्लू के पट्टे एक ही थाली के चट्टे पट्टे पट्टे कट्टे उल्लू के पट्टे एक ही थाली के चट्टे पट्टे साले ने कट्टो ब्रदर कट्टो भाई भला को डाल आगे से कट्टी पीछे से कट्टो बंगालिया तुम मार दे कट्टी मुफ्त का जतन किस मेरे नंदन मार बचा के खा दे ऊपर से बोलते हैं व्हाट्सएप वाले नीचे से खींचते हैं चट्टी चट्टी साला इज्जत पुता है को मेरे हर एक फ्रेंड कमी ना होता है बोले तो हर एक फ्रेंड कमी ना होता है हर एक फ्रेंड कमी ना होता है बोले तो हर एक फ्रेंड कमी ना होता है और हजरतों के कोर्ट में ये दिल का जज कहे ऑर्डर ऑर्डर खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं राइट मेरा लाइट मेरा तेरा स्टोन जो कुछ झोंकने का नहीं तेरा डॉगी को मुझे पे भौंकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं तुम मेरे अगल बगल है तेरे अगल बगल हूँ मेरे अगल बगल है तेरे अगल बगल हूँ मेरे अगल बगल तेरे अगल बगल हूँ मेरे अगल बगल है 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일
request the people there on the dance floor to join. The people on the bar to join the dance floor. All the military guys in the tale.
DJ. ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ बेमतलब करता बाहों में आ सोनिए बस आज रात के लिए सबकी कपड़े से हटा सबकी पे हो जानी फिदा बाहों में आ सोनिए बस आज रात के लिए
in the air, put your hands up in the air, put your hands up. शिकार
रात का है अपना मजा आ यार मस्ती में तू झूम जा ओ इस रात का है अपना मजा आ यार मस्ती में तू झूम जा बैठा है क्या सीटी बजा लुंगी पकड़ के जरा घूम जा ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज दिल सबका धक धक करे रेंट लगा रे मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे रेंट लगा रे मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे तुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे ये समा ए गली लो दिम तना दमा ए मामा वनमा कोई पटी पना लमा सोमा ए जीना वाली तना पना लमा नी मामा अन हाले नहीं रोसे दमा डगल रक बस सांग मा डगल दिल की पाट वांग मा डगल मेरी याद टांग मा लाली लो चुका दमा అజమండ్రి రాగమంజరి మాయమ్మ పేరు తలవనోళ్ళు లేరు మేస్తిరి కళాకారుల ఫ్యామిలీ మరి నే గజ్జ పెడితే నిద్రపోదు నిండు రాత్రి కుర్చీని మార్తా పెట్టి
some noise and say, Om Shanti Om. Girls, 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 boys, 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 girls, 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 boys, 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 girls, girls, boys, boys, girls, girls, boys, boys, girls. Let's get the party jumping. Om Shanti Om. All the boys, make some noise and say, Om. I like that. Come on, guys. Come on, more energy. Yeah, yeah. All hands up, come on, guys. Can you hear me? Yeah. Woo! Put your hands up, come on. Woo! Shake that. Robert. Guys, some more energy on the dance floor. Come on, rumba. I know you want me. Guys, come on. I can't see your dancing moves there. Come on, guys. It's Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Gaiocho. Que hola gata, que hola omega. And this how we gonna do it. 3, 2, 1, come on. 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me. Come on. You know I want you. Come on, Carlo. I know you want me. You know I want you. I know you want me. Come on, you guys. know I want you. Go back. I know you want me. You know I want you. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Rumba. Ella quiere su rumba. Rumba. Ella quiere su rumba. Come on, party people. Show some energy there. Hangover. I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa, I got an empty cup, promise some more. So I can go until the comes up, and I can drink until I'm toe up, and I don't ever want to blow up. I wanna keep it going, keep it going, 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 going.
Guys, I'm waiting for some amazing moves there on the dance floor. Lights off, come on guys. Some energy on the dance floor there. Whoa, I like this. Whoa, people on the bar there. I want to join everyone on the dance floor. Come on guys. Rain over me. Woo! Glenn, come on. Glenn. Come on, let it rain over me. Jocelyn, I want to see some good moves from Glenn there. Let it rain over me. I'm rising so high. Come on, guys, put your hands up. Come on. Let it rain over me. Let it rain over me. One, two, three, four. I like this energy. Come on, guys. Yeah, Paku. Woo! All the fans of Shakira, I want to see some ladies moving on the dance floor there. It's time to Africa, guys. It's time for Africa. Cheering us on, choosing your battle. Pick yourself up, dust yourself off, and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. Pressure's on, feel it. You got it all, believe it. Everyone, guys, come on. Cause this is this time for Africa. Come on, listen. Beautiful कर गई चुल. Clinton, Carlton. I want to join at the center of the dance floor. Come on, guys. Mem is there. I want some more ladies on the dance floor there. आज ब्लू है पानी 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 और तुम भी सानी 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 आ जाओ यार तो मेरी गीत किस्मत होगी तेरी ये बात न माने गुल्ले
शुरू हुई है I like that. Yeah. Where is Keaton? दरवाजे को कुंडी मारो कोई नोच के जाने पाए डीजे को समझा दो म्यूजिक धरती से भी इतना जाए लगा जो फील करे वो जाके दो रेड बुल का निकले जिसको डांस नहीं करना वो जाके अपनी भैंस चराए आज की रात है कल से वही पे अपने है जी भर के नाच लो ना घर वाले ना मापे हैं सब पे अपना राज है करने की क्या बात है ये तो बस शुरुआत है ये तो बस शुरुआत है अभी तो पार्टी अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है Oh God, one more remix. Guys, come on. Sing along. Woo! One more time. Come on, guys. Everyone. लड़की आंख मारे आंख मारे I want to see the couple at the center, Stephen and Loren. Dance along. तू डिसाइड करियो बीट चलेगा गोली क्योंकि बेबी को बेस पसंद है बेबी को बेस पसंद है Everybody get down
In the mix with DJ Manoj. ಮಟ್ಟದ ಪೊನ್ನೆ ನಿನ್ನ ಗುಟ್ಟು ಯಾನು ತಿಂದೊಂಡೇನೆ ಗುಟ್ಟುಡೆ ಕಂದಿಡೆ ನನ್ನ ಕಟ್ಟು ಪಾಡಿ ಅಲ್ಲೇ ಊಡಲ ಬಾಗಿಲು ತಾಳವಾಡ ಬಟ್ಟ್ಯಾಲೆ ನೀರಿರದ ಕಣ್ಣದು ಏನನ್ನು ಲತ್ತಾಲೆ ಸರ ಸರ ಸರಗರರು ಯಾರು ಬಾಗಿಲು ಜೊತೆನೆ ಮಟ್ಟದ ಪೊನ್ನೆ ಮಟ್ಟದ ಪೊನ್ನೆ ನಿನ್ನ ಗುಟ್ಟು ಯಾರು ತಿಂದೊಂಡೆ ಗುಟ್ಟುಡೆ ಕನ್ನಡೆ ನನ್ನ ಕಟ್ಟು ಪಾಡಿ ಅಲ್ಲೇ ಕತ್ತದ ಆಣೆ ನಿನ್ನ ಮಟ್ಟ ಯಾರು ತಿಂದೊಂಡೇನೆ ಕಚುಡೆ ಕುಲ್ಲಾದೆ ನನ್ನ ಮಲ್ಲು ಮತಾನೆ
क्या पढ़ने में Eres tú, ya está. He removido cielo y tierra y no te encontré. Y llegas hoy, tan de repente, y has sentido toda mi vida con tu querer. ना मैं समझा ना मैं जाना जो भी तुमने मुझसे कहा है सेन्योरिटा मगर फिर भी ना जाने क्यों मुझे सुन के अच्छा लगा है सेन्योरिटा